ವೇದವ್ಯಾಸ ಬಾದರಾಯಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ. पंढरीनाथ महाराज की जय. आजी हंगा माधवेंद्र स्वाम्याले दिव्य सन्निधी, वरदेंद्र स्वाम्याले दिव्य सन्निधी, तशीच सुकृतेंद्र स्वाम्याले आराधनेचे 75 वर्ष 75 इयर्स हे पूरा ಒಟ್ಟು ಮೇಳ್ನು ಹಂಗೆ ಜಲ್ಲಲಸ ಜತ್ತಸ व्यासरघुपति नरसिंह देवालय एक दिव्य सन्निधी री भजन सम्राट चलतस. भजन सम्राट अंतू आईल तसले 30 टीम अंतू आजी फायनल्स म्हणून 8 टीम आईल असती. आज त्यांनी तुमगेल मुखारी भजन म्हणतात. भजन म्हणा कसले परमात्माला नामस्मरण करची तसले. हरिकथामृतसार म्हणलेले एक दिव्य ग्रंथ जगन्नाथदास बरयता. तांत तो सांगता, ಮಕ್ಕಳ ಆಡಿಸುವಾಗ ಚರಡ ಕೆಳೈತನ ಮಡದಿಯೊಳು ಅಕ್ಕರದಿ ನಲಿವಾಗ ಬೈಲೆಲೊಟು ಸಂತೋಷ ರಸ್ತಿ ಕಾಲಾತು. ಹಯ ಪಲ್ಲಕ್ಕಿ ಗಜ ಮೊದಲಾದ ವಾಹನಗಳೇರಿ ಮೆರೆವಾಗ ಹಯಮಳರಿ ಘೋಡೋ घोडो पल्लक्की हस्ती हाजी ಒಟ್ಟು पूरा वाहन वैरी विजृंभणेर आसतना आत्ता कालार घेतला आमी आलोचन केल्यार होड होड कार आसलारी म्हण तशी घेवेत अर्थ कोण घेवेत. बिक्कळिसुವಾಗ मामणी येतना देवकी तनयन इटली पूरा करतले सपळता आनी देवकी तनयन स्मरिसुतिहा इटली पूरा जत असतना तांणी देवाल स्मरण करता आसतना खंयचेय संदर्भारी तसल्यांक यमदूतान खंय खंय सोदलारी मेळनात खंय तांणी. यमदूतांक इताक विष्णुदूता पण व्हरतात, यमदूतांक तांणी मेळनात. ते भजनेची एक प्रामुख्यता म्हणून जगन्नाथदास सांगता. हे दिव्य संदेशा वटू आज आमी हे भजन सम्राट कार्यक्रम प्रारंभ करतात. प्रथम जावन आजी केसरी भजना मंडळी JP नगर बेंगळूर तांणी आयिल्ले आसती. देवाल सेव कोरका म्हणलें अद्भुत जालें एक आशेन तळमळेन हांगा आयिल्ले आसती. तांकां परमात्मो सदा रक्षण करो म्हणून तांणी भजन प्रारंभ कोरका म्हूण हांव नेमून घेता. अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः. तस्मै श्री गुरवे नमः. वंदन करता तमी आमगेले भद्रगिरी अच्युतदास मामालेकर सुकृतीन स्वाम्या वैरेक पद आता मी तुमगेल मुखार प्रस्तुत करताच. साष्टांग वंदन करता तमी
शोभित गोपी चन्दन द्वादश नाम ते चन्द सुन्दर वदनारविन्द शोभित गोपी चन्दन द्वादश नाम ते चन्द कुन्द कुड्मल वदन शुभ गुण गत तिलकाक्षत शोभन कुन्द कुड्मल वदन
गणराज गजानन गावा हो गणराज गजानन गावा हो आदिनारायण निशिदिनी स्मरता आदिनारायण निशिदिनी स्मरता तन्मय हो मुनि गावा हो तन्मय हो मुनि गावा हो गणराज गजानन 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 गावा हो देवी कात्यायिनी त्रिभुवन जननी देवी कात्यायिनी त्रिभुवन जननी परमेश्वरी भुवनेश्वरी हे जगज्जननी परमेश्वरी भुवनेश्वरी हे जगज्जननी हे जगज्जननी जगन्मोहिनी अभयंकरी अन्नपूर्णेश्वरी चित्रूपिणी भवानी हे शिवशंकरी जगन्मोहिनी अभयंकरी अन्नपूर्णेश्वरी चित्रूपिणी भवानी हे शिवशंकरी श्री गौरी पार्वती चामुण्डेश्वरी श्री गौरी पार्वती चामुण्डेश्वरी श्री ललिते दुर्गा माते राजराजेश्वरी देवी कात्यायिनी त्रिभुवन जननी परमेश्वरी भुवनेश्वरी हे जगज्जननी हे जगज्जननी इष्टार्थप्रदायिनी कामाक्षी श्रीवल्लभे जगन्माते मीनाक्षी इष्टार्थप्रदायिनी कामाक्षी श्रीवल्लभे जगन्माते मीनाक्षी कारुण्यमूर्ति ताये हे मूकाम्बिके कारुण्यमूर्ति ताये हे मूकाम्बिके गायत्री विशालाक्षी हे जगदम्बिके देवी कात्यायिनी त्रिभुवन जननी देवी कात्यायिनी त्रिभुवन जननी परमेश्वरी भुवनेश्वरी हे जगज्जननी परमेश्वरी भुवनेश्वरी हे जगज्जननी हे जगज्जननी हे जगज्जननी ಕಮಲೇಶ್ ದಾಸಾಲೆ एक कृती ಈ ದರ್ಬಾರಿ ಕನ್ನಡ ರಾಗರತ್ನಮಿ ಮಮತಾಜ್ ಕುಣಿಯೂತ ನಲಿಯೂತ ಬಾ ಶಂಕರ
ಕುಣಿಯುತ್ತ ನಲಿಯುತ್ತ ಬಾ ಶಂಕರ ಮಣಿಯುವೆ ನಿನ್ನಡಿಗಳಿಗೆ ನಾನೆರಗುವೆ ಮಣಿಯುವೆ ನಿನ್ನಡಿಗಳಿಗೆ ನಾನೆರಗುವೆ ಕುಣಿಯುತ್ತ ನಲಿಯುತ್ತ ಬಾ ಶಂಕರ ಕುಣಿಯುತ್ತ ನಲಿಯುತ್ತ ಬಾ ಶಂಕರ ಡಮ ಡಮ ಡಮರೆಂದು ಡಮರುಗ ಧ್ವನಿಸಲು ಠಣ ಠಣ ಠಣರೆಂದು ವೃಷಭವು ನಲಿಯೇ ಡಮ ಡಮ ಡಮರೆಂದು ಡಮರುಗ ಧ್ವನಿಸಲು ಠಣ ಠಣ ಠಣರೆಂದು ವೃಷಭವು ನಲಿಯೇ ಜಣ ತಕ ತಕ ಜಣ ತಾಕಿಟ ತಕ ಕಿಟ ಜಣ ತಕ ತಕ ಜಣ ತಾಕಿಟ ತಕ ಕಿಟ ಜಣ ಎಂದು ನಂದಿ ಮೃದಂಗವ ಬಾರಿಸಲು ಕುಣಿಯುತ್ತ ನಲಿಯುತ್ತ ಬಾ ಶಂಕರ ಕುಣಿಯುತ್ತ ನಲಿಯುತ್ತ ಬಾ ಶಂಕರ ಹರ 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 ಎಂದು ಗಣಗಳು ಸ್ತುತಿಸೆ ಪೊರೆಯಿಂದ ಹಿರಿದು ಗಂಗೆಯು ನಮಿಸೆ ಹರ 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 ಎಂದು ಗಣಗಳು ಸ್ತುತಿಸೆ ಪೊರೆಯಿಂದ ಹಿರಿದು ಗಂಗೆಯು ನಮಿಸೆ ಸರಿಗಮ ಪದನಿಸ ಸ್ವರಗಳ ಪಾಡುತ್ತ ಸರಿಗಮ ಪದನಿಸ ಸ್ವರಗಳ ಪಾಡುತ್ತ ನಾರದ ತುಂಬುರ ಗಾನವ ಮಾಡಲು ಕುಣಿಯುತ್ತ ನಲಿಯುತ್ತ ಬಾ ಶಂಕರ ಕುಣಿಯುತ್ತ ನಲಿಯುತ್ತ ಬಾ ಶಂಕರ ವರ ಕಮಲೇಶನ ಚರಿತೆಯ ಜಗದೊಳು ಪರಿ ಪರಿ ಭಾವದಿ ನರ್ತಿಸಿ ತೋರುತ್ತ ವರ ಕಮಲೇಶನ ಚರಿತೆಯ ಜಗದೊಳು ಪರಿ ಪರಿ ಭಾವದಿ ನರ್ತಿಸಿ ತೋರುತ್ತ ಪೊರೆಯುತ್ತ ಭಕುತರ ವರವಿಯುತ್ತ ಬಾ ಪೊರೆಯುತ್ತ ಭಕುತರ ವರವಿಯುತ್ತ ಬಾ ಗಿರಿಜಾಲಂಗಿತ ನಾಟ್ಯಾಚಾರ ಕುಣಿಯುತ್ತ ನಲಿಯುತ್ತ ಬಾ ಶಂಕರ ಕುಣಿಯುತ್ತ ನಲಿಯುತ್ತ ಬಾ ಶಂಕರ ಮಣಿಯುವೆ ನಿನ್ನಡಿಗಳಿಗೆ ನಾನೆರಗುವೆ ಮಣಿಯುವೆ ನಿನ್ನಡಿಗಳಿಗೆ ನಾನೆರಗುವೆ ಕುಣಿಯುತ್ತ ನಲಿಯುತ್ತ ಬಾ ಶಂಕರ ಕುಣಿಯುತ್ತ ನಲಿಯುತ್ತ ಕುಣಿಯುತ್ತ ನಲಿಯುತ್ತ ಕುಣಿಯುತ್ತ ನಲಿಯುತ್ತ ಬಾ ಶಂಕರ हरि ओम चंदजला तुमगेल भजन केसरी भजना मंडळी JP नगर ಬ್ಯಾಂಗ್ಳೂರು आता हांगेल भजने बगे आमगेले मुंबईचे भजनेचे एक व्हड एक साधक
पद्मनाभ पै इमाम कसल म्हणतात ते म्हण पळूया. हरि ओम. नायक मामान म्हाका एक जबाबदारी दिल्ले, ते व्हड जबाबदारी आनी कश्टाची जबाबदारी. ते जज करचें. आयचे तुमी फस्ट केसरी भजना मंडळी नव बेंगलोर प्रस्तुतीला आयजला कांय अंत कसाने म्हाका चेवडून म्हणत आमगेल वैयक्तीक अभिप्राय कसा म्हळ्यार भक्ती भावने पुराशिले थोडेची आलाप भक्ती अंतू भजने अंतू एक सनेशी आलाप असल्यारी ಶುರುವಾತಾರಿ ನೈಂಜಲರಿ ಲಾಸ್ಟ್ ಅಂತರ ಅಂತೂ ನಾರ್ಮಲ್ ಚರಣ ಅಂತ असता सांग अनिकेचे एक भारी चेंज जाताले जाल्यार तुमी एक प्रयत्न करता आसत म्हाका दिसता निरंतर प्रॅक्टीस करता आसत त्या व्हड विशय म्हळ्यार देवा नामस्मरण हे भजने मुखांतर तुमी निरंतर करता आसा म्हळ्यार ताजी इतलें व्हड पुण्य काम खंयचेंय न्ही आनी मनाक समाधान. आयचे तुमगेले परिस्थिती लाय जाला म्हगेले इतलेंच हांव म्हणचे की तुमकां देव बरें करो पुरा जना चांग रिती बरें करून दिवं म्हणून देवाला मागता. आनी माधवेन स्वामीले एक पुण्यक्षेत्रीय बाणगंगा हांतू बसून करचें एक तुमकां सौभाग्य तुमगेलें आमकां आयकुचें सौभाग्य. आनी ह्या दोन उतरां हांव कैद करता. पैमामान सांगलें जजमेंटाचें काम दिलां म्हणून हांगा जजमेंटा काम ना इथं म्हणा कॉम्पिटिशन नाही आहे. जजमेंट ना. तुम्ही नेक्स्ट भजन म्हणतना कसं लेख आणि इम्प्रूव करूं येता ताजे ಬಗ್ಗೆ सांगचे विचार मात्र कसं लायक म्हण म्हणारे आमकां गोत्त असं म्हण दाखोवन घेवची खातीर नाही. इतली वर्स भजन म्हणतना आमकां कसल पुरा मिस्टेक्स आमगेल मितीन जेलेले आसा त्या कशी सम करका म्हणून आमकां आमगेल मालगड्यान शिकयलें आसा त्या तुमकां पासान करचें मात्र काम आमगेलें त्या करका जाल्यार आमगेलें काम ना म्हण जाल्यार आमी एक नमुने अन्याय केला म्हणके जाता. आज म्हाका मस्त खोशी जाली कसं म्हण म्हणारी प्रथम तुमी आमगेले भद्रगिरी अच्युतदास माम संत भद्रगिरी अच्युतदास मामाले सुकृतेंद्र स्वाम्याल वयले भजन म्हणले अत्यंत खुशी जाले. इताक म्हण म्हणारी आयचे कार्यक्रम अच्युत मामाल साहित्या वटो प्रारंभ केलेले खातीर तुमकां अभिनंदना. एक मस्त जना गोतना अच्युत माम कसल श्रेष्ठ म्हणून त्या एक आमगेल एक वीकनेस तें आमी आमगेल समाजांत आशिल्ले तसले व्हडोड्ड कोण भजने खातीर कसकसल काम केला तांकां पुरा विसरता आमी. मुंबयचेची रामचंद्र मल मामो, मंगळूरचे विठ्ठल नायक मामो, राघवेंद्र भट मामो उडपाचो, देवदास नायक माम पुत्तूरचो, चंद मामो कारकाळचो आनी काही मस्त जन आसा ती लिस्ट वता म्हळ्यार भजन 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 सोडा विंगड गोतना तांकां. तशी भजने खातीर मस्त केलेलें आसा तांणी. तसल्यांक आमी उडगास करून घेवका जाल्यार आमगेलें एक आद्य कर्तव्य जावन आसा. मागीर तुमी म्हणलें एक कसं म्हणारी फस्ट श्लोक म्हणटना हार्मोनियमा श्रुती आसल्यार चांग आशिल्लें भोर नेताना म्हण जाल्यार श्रुती ಸ್ವಲ್ಪ हालता ताजी ಬಗ್ಗೆ जागृत घेया. ती तुमी वाद्ययनांतला व्हडना षड्ज पंचम मात्र धरला रे पावत तसंच संदर्भार एक दोनीच मागीर तुमी गाय गणपती म्हळें चंद जाला ताजे मागीर राजराजेश्वरी पार्वतील म्हळें तेवय चंद जाला खुशी जाले. ताजे मागीर कमलेश दास आले तुमी कुणियोत नलियोत बा हेंवय म्हळें हेंवय म्हाका खुशी जालें. त्या म्हळ्यार हें मस्त जन म्हणा ती हें पद रेकॉर्ड करून सादारण एक 30 वर्सां लागीं जालें हें पद रेकॉर्ड करून. ते सगळे त्या सीडीन तूं तारतम्य भजनेचे आसची तसले एक सीडी ते तशी तुमी म्हणलें पुरा चंद जाला. प्रति पदा तूं एंडाक तुमी श्रुती येताना करेक्ट श्रुती कान दिवन त्या श्रुतीक तुमी मर्ज करा ती तुमगेलो वॉयस आनी काही चंद आयकता. आलाप कर्णनातला होडना इताक म्हण म्हळ्यार मस्त जनन म्हणटना आलाप म्हणू गेल्ली म्हण जाल्यार एकले एक डायरेक्शनार गेले म्हण जाल्यार रस पळय कसं की आयकता
त्या जेवच्या बदला काय एककल्यान म्हणताना कितले आलाप करूयात ज्याला समूह गायन जेताना आलाप करण आता कांय होडना तशी तुमगेलं भजन चंद ज्याला अभिनंदना. हरी ओम कृष्णार्पणमस्तु. ಮಲಗುವಾಗಲಿ ಏಳುವಾಗಲಿ ಕುಳಿತು ಮಾತಾಡುವಾಗಲಿ ಮನೆಯೊಳು ಕೆಲಸಗಳ ಮಾಡುತ್ತಲಿ. ಮಲಗುವಾಗಲಿ ಏಳುವಾಗಲಿ ಕುಳಿತು ಮಾತಾಡುತ್ತಲಿ ಮನೆಯೊಳು ಕೆಲಸಗಳ ಮಾಡುತ್ತಲಿ ಮೈ ತೊಳೆವಾಗ ಮೆಲುವಾಗ ಕಲುಷ ದೂರನ ಸಕಲ ಠಾವಿಲಿ ತಿಳಿಯೇ ತತ್ತನ್ನಾಮ ರೂಪವ ಬಳಿಯಲಿಪ್ಪನು ಒಂದರ ಕ್ಷಣ ಬಿಟ್ಟಗಲವನವರ ಕೈ. जगन्नाथदास सांगतास. आता मुकाबैले भजना मंडळी श्री व्यंकटरमण महिळा भजना मंडळी कारकाळ तांणी वेदिकेर येवन आसीन जावका म्हणून तांगेला प्रार्थना करता. न्हीद काडची वेळारी उठाईल वेळारी बैसून उलयतना घरल्यागी विंगड विंगड काम करतना न्हातना कसलंय खातना न्हातना कसलंय खातना कलुष दूर म्हळ्यार परमात्मा एकलोच मागीर पुरा कलुश भरलेलेच. तसले कलुश दूर जावन आशिल्ले तसले परमात्माक पुरा जागेरी सकल ठाविली तिळये पुरा कडेन तो परमात्मा म्हूण आमी लेखले म्हण जाल्यार आमी खंयची खंयची रुपारी परमात्मा म्हण लेखता ती तत्तन्नाम रूपव ते रुपारी परमात्मा आमगे लाग्गी आसता काय. आता व्यंकटरमण म्हळ्यार व्यंकटरमणाल रुपार आमगे लागीं आसता. कृष्ण म्हळ्यार कृष्णाल रुपार आसता. वेदव्यास म्हळ्यार वेदव्यास रुपार आसता. अशी परमात्मा आसता खंय कशी म्हळ्यार एक क्षणताय कोणाकय सोण आसना तो परमात्मो म्हणून जगन्नाथदास सांगता. तसले दिव्य संदेशावटू आमी आतां आमगेले श्रेष्ठ कारकाळची भजना मंडळी आयिल्ली आसा ती तांणी प्रारंभ करता म्हणून निमगून घेता. हरि ओम. हरि ओम.
शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये गजाननं भूतगणादिसेवितं कपित्तजम्बूफलसारभक्षितम् उमासुतं शोकविनाशकारणं नमामि विघ्नेश्वरपादपङ्कजम्
शंकरा शंकरा नाम तुझे बरवेगा शंकरा नाम तुझे बरवेगा शंकरा नाम तुझे बरवेगा शंकरा गायिल्या ऐकिल्या होय वैष्णवागती गायिल्या ऐकिल्या होय वैष्णवागती रामनामे तरली नेणो किती रामनामे तरली नेणो किती रामनामे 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 तरली नेणो किती हर हर बरवेगा देवा हर हर बरवेगा देवा हर हर बरवेगा देवा हर हर बरवेगा देवा शंकरा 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 नाम तुझे बरवेगा शंकरा नाम तुझे बरवेगा शंकरा नाम तुझे बरवेगा शंकरा ऐसा सदा आनंद राहुणी ऐसा सदा आनंद राहुणी विष्णुदास नामा पंढरपुरी विष्णुदास नामा पंढरपुरी विष्णुदास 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 नामा पंढरपुरी हर हर बरवेगा देवा हर हर बरवेगा देवा हर हर बरवेगा देवा हर हर बरवेगा देवा शंकरा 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 नाम तुझे बरवेगा शंकरा नाम तुझे बरवेगा शंकरा नाम तुझे बरवेगा शंकरा हर हर शंकर सांब सदा शिव शिव शंकर सांब सदा हर हर शंकर सांब सदा शिव शिव शंकर सांब सदा हर हर शंकर सांब सदा शिव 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 शंकर सांब सदा हर हर शंकर सांब सदा शिव शिव शंकर सांब सदा हर हर शंकर सांब सदा शिव शिव शंकर सांब सदा हर हर शंकर सांब सदा शिव शिव शंकर सांब सदा शिव शिव शंकर सांब सदा शिव शिव शंकर सांब सदा नमस्ते शारदा देवी काश्मीरपुरवासिनी त्वामहं प्रार्थये नित्यं विद्यादानं च देहि मे वीणापाणि पुस्तकधारिणि मञ्जुळवाणि शारदे विद्यादायिनि बुद्धिप्रदायिनि भक्तिमुक्ति वरप्रदे ವಂದಿಪೆ ನಮ್ಮ ಮುದ್ದು ಶಾರದೆ ಶರಚಂದಿರ ವದನೆ ಶಾರದೆ ವಂದಿಪೆ ನಮ್ಮ ಮುದ್ದು ಶಾರದೆ ಇಂದಿವರಾಕ್ಷಿ ಶತಾನಂದನ ಪ್ರಿಯ ದೇವಿ ಇಂದಿವರಾಕ್ಷಿ ಶತಾನಂದನ ಪ್ರಿಯ ದೇವಿ ನೋಡದೆ ಸುತಿ ಬಂದೆ ಜ್ಞಾನವ ನೀಡೆ ಕುಂದು ನೋಡದೆ ಸುತಿ ಬಂದೆ ಜ್ಞಾನವ ನೀಡೆ ವಂದಿಪೆ ನಮ್ಮ ಮುದ್ದು ಶಾರದೆ ಶರಚಂದಿರ ವದನೆ ಶಾರದೆ ವಂದಿಪೆ ನಮ್ಮ ಮುದ್ದು ಶಾರದೆ ಶಾರದೆ सीताभ्यासना सुखदा
तुमगेल भजन आमगेल राघवेंद्र मल्ल्या कसं म्हणता ते म्हणून पळोया. ಹರೇ ವೆಂಕಟೇಶ. ಪಡು ತಿರುಪತಿ ಕಾರ್ಕಳ ತಕುನು ಮುಂಬೈ ತಾಯಿ ಇವನು ಉಭಯ ವೃಂದಾವನ ಎದುರು ಬೈಸುನ ಪದ ಸಂಖ್ಯೆ ಮಾಡತ್ತ ಜಿತ್ತು ಹೊಡ ಭಾಗ್ಯ ಭಾರಿ ಉಣಿ ಜನ ಮೆಳ್ತಾ ತಂತು ಈ तुम्ही ಕಾರ್ಕಳ ತಕೊಂಡು ಪೂರ ಭೈಣ ನಂಗೆ ಇವನು ಸಂಗೀಲ ಕಿತ್ ಲೆಕ್ಕದಲ್ಲ म्हणू तुमका ಗೊತ್ತಸ इथे म्हळे रे यद्र तकून होडावडावन क्लॅप मार येत तशील त्या पुरा चढ क्लॅप ऐकत असेल पुरा कारकळा तकून या पळे कारकळची आहे कारकळची क्लॅप सो आणि कसं म्हणा रे हांतो आजी विषय आणि चढ कसले आमका सांगची कसले दिसना भारी लायक झाला भारी खुशी आणि तिथलं दूर तकून येऊन इतली उमेद आहे हंग तुम्ही एक भजन सादर करचे म्हणता अरे भाडे होड विषय हो भारी लायक तुमगे लोटो आमका हे बरं जावं म्हणून मागून घेवचे. हा उलोक हांवें नाका की म्हणून उलोवन जालें ना इताक म्हूण म्हळ्यार रे मिस्टेक्स दिसची चड आमकां भजन एन्जॉय करूं जायना एका कोडा. चंद जाला म्हणलेलो पुरा चंद जाला जाल्यार एक दोनी पॉयंट आमी एक कार्यक्रमात एक नियम करतना त्या नियम ब्रेक करूं नज म्हणून म्हगेलो एक अभिप्राय. फस्ट तुमी गणपतील म्हणलें आमी फस्ट गुरूल म्हूण का म्हूण म्हणला हां वय ताजे फुडें शुक्लांबरधरम म्हणी वे हां खंयचे ना तें तशें म्हणू ना स्तुती करेक्ट तशें जाल्यार आमी आमगे कुशल म्हणके म्हणूं येत ना वय एक सिस्टम करतना आमी त्या सिस्टम कितले वेळा हांव ग्रुपाक सांगला हें सिस्टम फॉलो करका म्हूण तुमी म्हणलेले विचारात मागीर कसलेंय ऑब्जेक्शन हेंवूय ऑब्जेक्शन न्हय जस्ट हांव सांगची कसलें म्हूण मारी एक नियम करची कसल्याक एक नियम करतना आनी लास्टा तुमी कल्याण अद्भुत गात्राय म्हण तुमगेले आराधन वय जाल्यार एक सिस्टमार तुमी खंयता येवन पावल्या ती वंदीपे नमा थंयताय थंय करा बोका इथं म्हणा नेक्स्ट मागीर म्हणटलो आसा न्हय आमी त्या कसल्याक म्हण म्हणारी एक चंदाई हाडचे खातीर हे कार्यक्रमाक ते रूल केलेले एक चंदाई हाडचे खातीर तशी जाल्यार मितेन खंयचेय एक नियम करतना त्या नियम पालन केलें म्हण जाल्यार ताका आनीकय भारी चंद जाता त्या कार्यक्रम इतलेच अभिप्राय शिवाय कसले कोणाकय दुखू का म्हणून सांगची न्हय नियमा ಬಗ್ಗೆ सांगिला हांव. आनी तुमी माधवेंद्र स्वाम्याल म्हणलेले बरयले कोण गो तस की तुमकां हां करेक्ट आर्बेट माधव कामत आनी तांणी हें भजन सम्राटाचे एक स्पॉन्सर रहिवय आनी मुख्य आमगेले हें भजन सम्राटाक व्हड स्पॉन्सर कोण म्हूण म्हळ्यार आमगेले आयरटॅक्स इंडस्ट्रीज बेंगळूर ताजे जीजी शणै मामा येयले आसा ती तांणी अत्यंत मोगान हें मुख्य स्पॉन्सर जावन तांणी संपूर्ण एक हाका आधार स्तंभचे राबिल्ले आसा ती त्या जीजी शणै मामाक हांव अत्यंत आमी युथ ऑफ GSB पर जावन कृतज्ञ जावन आसा ती म्हूण हांव सांगूंक इच्छ पावता. इता म्हूण म्हळ्यार समाजा बगे समाजाचे आमगेले प्रत्येक कलाविदाल ಬಗ್ಗೆ जावं भजना मंडळी ಬಗ್ಗೆ जावं अत्यंत प्रीत अशी तसले एक मनीस जीजी शणै मामू तशीच आमगेले आर्बेट माधव कामत माम हांणी चंद करून आमकां सपोर्ट केलेलो आसा तांकां दोगांकय आमी अत्यंत कृतज्ञ जावन आसा ती म्हणून सांगताची. तुमगेले भजन मात्र मस्त चंद जाला ताजे विशयात म्हगेले कसलेय हांव सांगू इच्छ पावना भारी चंद जाला. विंगड कसलेय मुखार म्हणटना एक नियम आसा म्हण जाल्यार ते फॉलो करा ती म्हण एक एडवायस न्हय इता म्हण एडवायस दिवचे हक्कू म्हाका ना हांव सांगेत तुमी इच्छा आसल्यार घेवयेत सोडल्यार म्हाका बेजार ना. तशेंच तुमी येवन हांगा चंद करून भजन म्हणल्याक कृतज्ञ जावन आसा ते आमी देव बरें करो. मुखा वयल भजना मंडळीच्यान वेदिकेर येवका म्हणून मागता. SLV भजना मंडळी ब्रह्मावर हानी येवका. ಒಬ್ಬನಲ್ಲಿ ನಿಂತಾಡುವನು ಮತ್ತೊಬ್ಬನಲ್ಲಿ ನೋಡುವನು ಬೇಡುವನೊಬ್ಬನಲ್ಲಿ ನೀಡುವನು ಮಾತಾಡುವನು ಬೆರಗಾಗಿ ಅಬ್ಬರದ ಹೆದ್ದೈವನಿವ ಮತ್ತೊಬ್ಬರನ್ನು ಲೆಕ್ಕಿಸನು ಲೋಕದಳೊಬ್ಬನೇ ತಾ ಬಾಧ್ಯ ಬಾಧಕನಾಗಿಹ ನಿರ್ಭೀತ ಕೈ.
हरिकथामृत सारातू जगन्नाथ दास सांगता एकल्यार भितरी परमात्मा बैसून उल्लयश करयत काय उल्लो का म्हण जाल्यार खंयचेय आध्यात्मुकी खंयचेय विचारांत तूं उल्लो का म्हण जाल्यार भितर परमात्मान बैसून उल्लयश करयल्यार मात्र एकल्यार भितर बैसून पळयत काय परमात्मा एकल्या लागीं तो निमगीत काय भिक्षी घेत काय एकल्याक दित्ता ನೀಡುವನು ಮಾತಾಡುವನು ಬೆರಗಾಗಿ ಅನೆಕ್ಲೆಲಾಗಿ ಉಲ್ಲೈತತ ಅಬ್ಬರದ ಹೆದ್ದೈವ ನಿವ हागेलपशी होड देवना हरिसर्वोत्तम तो अब्बರದ ದೈವ म्हळ्यार ते एक घनस्तिक ते परमात्मा ಶ್ರೀಮನ್ ನಾರಾಯಣಾಲೆ ಮತ್ತೊಬ್ಬರನ್ನು ಲೆಕ್ಕಿಸನು ವಿಂಗಡ ಕೊಣಕೈ तो ಲೇಖನ ವಿಂಗಡ ಕೊಣಕೈ ಲೇಖನ ಪರಮಾತ್ಮಾಲೆದ್ರ ಕೊಣೈನಾತಿ ಲೋಕದೊಳೊಬ್ಬನೇ ಬಾಧ್ಯ बाधक सगळे जगत्य चोलूक बाध्य आणि बाधक जावन परमात्मो चलयता ताका कसले भय ना म्हूण सांगतास हें दिव्य संदेशावटू आतां SLV भजना मंडळी ब्रह्मावराच्यांक हांव प्रार्थना करता तुमगेलें भजन प्रारंभ कोरका म्हणून.
ಶರಣು ಹೋಗೆನು ತಾಯೇ
ನಾರಸಿಂಹ ಬಂದನೋ ನಾರಸಿಂಹ ಬಂದನೋ ನಾರಸಿಂಹ ಬಂದನೋ ನಾರಸಿಂಹ ಬಂದನೋ ಬಂದ ಸಿಂಹ ನಾರಸಿಂಹ ಬಂದನೋಡೆ ಬಂದ ಸಿಂಹ ನಾರಸಿಂಹ ಬಂದನೋಡೆ ಇಂದಿರೇಶ ಕಂಬ ಒಡೆದು ಬಂದನೋಡೆ ನಾರಸಿಂಹ ಬಂದನೋಡೆ ನಾರಸಿಂಹ ಬಂದನೋಡೆ ಅಗೋ ಬಂದನೋಡೆ ಇಗೋ ಬಂದನೋಡೆ ಅಗೋ ಬಂದನೋಡೆ ಇಗೋ ಬಂದನೋಡೆ ನಾರಸಿಂಹ ಬಂದನೋಡೆ ನಾರಸಿಂಹ ಬಂದನೋಡೆ ಎಲ್ಲಿ ನೋಡಿದರಲ್ಲಿ ನರಸಿಂಹ ನೋಡೆ ಎಲ್ಲರಲ್ಲಿ ಮೇಲೆ ಎಂಬ ಚೆಲುವ ನೋಡೆ ಎಲ್ಲಿ ನೋಡಿದರಲ್ಲಿ ನರಸಿಂಹ ನೋಡೆ ಎಲ್ಲರಲ್ಲಿ ಮೇಲೆ ಎಂಬ ಚೆಲುವ ನೋಡೆ ಎಲ್ಲರನ್ನು ಹರಿಗೆ ಎಂದು ದಾನ ಮಾಡೆ ಎಲ್ಲರನ್ನು ಹರಿಗೆ ಎಂದು ದಾನ ಮಾಡೆ ನಾರಸಿಂಹ ಬಂದನೋಡೆ ನಾರಸಿಂಹ ಬಂದನೋಡೆ ಹರಿಯು ಕಂದನ ಕರೆಗೆ ಓಡಿ ಬಂದ ನೋಡೆ ಧರಿಸಲಿಲ್ಲ ಪೂರ್ಣ ಸಿಂಹ ವೇಷ ನೋಡೆ ಹರಿಯು ಕಂದನ ಕರೆಗೆ ಓಡಿ ಬಂದ ನೋಡೆ ಧರಿಸಲಿಲ್ಲ ಪೂರ್ಣ ಸಿಂಹ ವೇಷ ನೋಡೆ ಹರಿಯ ಪಾದಕ್ಕೆ ನಮಿಸಿದ ನದಿ ಭಿಕ್ಷೆ ನೋಡೆ ಹರಿಯ ಪಾದಕ್ಕೆ ನಮಿಸಿದ ನದಿಯ ಭಿಕ್ಷೆ ನೋಡೆ ನಾರಸಿಂಹ ಬಂದ ನೋಡೆ ನಾರಸಿಂಹ ಬಂದ ನೋಡೆ ಚರಣ ಸುದಯ ಕಮಲ ನೀತ ಚಂದ್ರ ನೋಡೆ ಭಕ್ತವತ್ಸಲ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಬಂದ ನೋಡೆ ಚರಣ ಸುದಯ ಕಮಲ ನೀತ ಚಂದ್ರ ನೋಡೆ ಭಕ್ತವತ್ಸಲ ಪುರಂದರ ವಿಠಲ ಬಂದ ನೋಡೆ ಮುಕ್ತಿ ಕೊಡುವ ದಾತ ಮನೆಗೆ ಬಂದ ನೋಡೆ ಮುಕ್ತಿ ಕೊಡುವ ದಾತ ಮನೆಗೆ ಬಂದ ನೋಡೆ ನಾರಸಿಂಹ ಬಂದ ನೋಡೆ ನಾರಸಿಂಹ ಬಂದ ನೋಡೆ ಇಂದಿರೇಶ ಕಂಬ ಒಡೆದು ಬಂದ ನೋಡೆ ನಾರಸಿಂಹ ಬಂದ ನೋಡೆ ನಾರಸಿಂಹ ಬಂದ ನೋಡೆ ಅಗೋ ಬಂದ ನೋಡೆ ಇಗೋ ಬಂದ ನೋಡೆ ಅಗೋ ಬಂದ ನೋಡೆ ಇಗೋ ಬಂದ ನೋಡೆ ನಾರಸಿಂಹ ಬಂದ ನೋಡೆ ನಾರಸಿಂಹ ಬಂದ ನೋಡೆ ನಾರಸಿಂಹ ಬಂದ ನೋಡೆ हॅलो चंदजला तुमगेलं भजन पद्मनाभ पै माम कसं म्हणतात ते ಹರಿ ಓಂ ಭಾರಿ ಚಂದಲ್ಲ फस्ट दखूनची स्वाम्याले आराधन तुमगेले भारी चंद हांव आयकता आशिल्लो उल्लेख करचे कसले म्हळ्यार कोरस भारी चंद जाला कोरस ताळ
लयबद्ध जेवण सांगलें तुमी भारी खुशी जालें म्हाका संतोश जालें हांव मागीर हालयता आशिल्लो तबला म्हणलें तुमगेले सात कोरस आनी हार्मोनियम पुरा मेळ न्हू एक अप्रतिम जाला म्हणून मिगेले अभिप्राय हांव भारी संतोश जालो म्हाका इतलेंय सांगता बाकी आमगेले महानिर्णायक नायक मामाला विचार नवे एक शब्द घाले महानिर्णायक काही असं भारी छंद जाला तुमगेलं भजन इथाक म्हण म्हळारी तुम्ही म्हणलेले फस्ट भजन सुकृतेंद्र तीर्थ स्वाम्याल बैरी कोण बरयलें गोतस की म्हाका गोतना ताजे खातीर तुमगेलो निमगे ते आसा तुमकां जेव्हा गोतास म्हण जाल्यार इथाक म्हण म्हळ्यार म्हाका मस्त खुशी जाल्यार कसं म्हण म्हळ्यार तुमी म्हणलें चार भजनय आसा पळय अप्रुपाचें भजन म्हणलां आजी आमगेलो उद्देश तेच कोणय म्हणनातील तसले येवो भायर येवो भायर येवो भायर येवो मस्त भजन असवय म्हणलेलें म्हणटा ते म्हणलेलें भजन एकतच ज्याला शक्ती ना हांवें तें नाकवे तेवय जाय जाल्यार ही म्हणनातील कितली राशी आसा तेजे नाक्यात नाय कशें करचें आमी न्हय वे तुमी भारी चंद करून सुकृतेंद्र स्वाम्याला आराधन केलें ताजे मागीर ಎಂಥ ಬಲವಂತನೋ ಕುಂತಿಯ ಸಂಜಾತನೋ हे कसं म्हणून गोतस की तुमकां पद ಎಂಥ ಬಲವಂತನೋ ಕುಂತಿಯ ಸಂಜಾತ ಕುಂತಿಲ್ ಪೋತು कोण भीमू हनुमंताले दोन्ही अवतारू आमगेलो मध्व सिद्धांतातू प्रथम अवतारू हनुमंतू द्वितीय अवतारू भीमू तृतीय अवतारू कोण मध्वगुरू मध्वाचार्य तृतीय त्या तिनी अवतार हांत येता ते भारी चंद कोण म्हणले तुमी ताजे मागीर सामान्य जेवण अरविंदाल येताये मस्त जन म्हणत ते म्हणलें म्हाका मस्त खुशी जालें आनी नरसिंह देवाले चंद म्हणले तुमी चंद पद तशें आमी तिनं तुमकां कोणय म्हणनातील चार पद तुमी आजी म्हणलें खातीर व्हड अभिनंदना आनी कसं म्हणारे अनेकय कोरसात ಒಟ್ಟು ಮೇಳ್ನು म्हणचे प्रॅक्टीस करता राबात इथं म्हणा चंद जाता अनेकय चंद आता चंद जाय नव्हे जाला खंडितय चंद जाला ज्याला अनेकय कशी एक ध्वनी शे ऐकेवका म्हळ्यार कशी म्हण ते स्वरारी ते तस्वरारी करेक्ट म्हणता गेले म्हण जाल्यार आनी तुमगेले भावना की इतली चंद आशिल्ले भावना एक भजन म्हणटना आमी संगीत चड नाका भक्ती जावका आमकां परमात्मा सांगता ಪುರಂದರದಾಸ್ सांगता ತಾಳ ಮೇಳಗಳಿದ್ದು ಪ್ರೇಮವಿಲ್ಲದ ಗಾನ ಕೇಳನೋ ಹರಿತಾಳನೋ म्हणून अनेक पदात सांगता कसले ताळ ಬೇಕು तक्क मेळ ಬೇಕು म्हळ्यार हे दोन्ही जावका म्हणून सांगता तशें आमी तिनं चंद ताळ आशिल्ले मेळ आशिल्ले हार्मोनियम की तबलो की म्हणलेलें की मस्त चंद जाला देव बरें कर तुमकां मुखावयले भजना मंडळी श्री रामकृपा भजना मंडळी पळ्ळुर्ती कोच्चिन ಜನನಿಯನು ಕಾಣದಿಹ ಬಾಲಕ ನೆನೆದು ಹಲುಬುತ್ತಿರೆ ಕತ್ತಲೆ ಮನೆಯೊಳಗಡಗಿದ್ದವನ ನೋಡುತ್ತ ನಗುತ್ತ ಹರುಷದಲ್ಲಿ ಜನನಿಯನು ಕಾಣದಿಹ ಬಾಲಕ ನೆನೆದು ಹಲುಬುತ್ತಿರೆ ಕತ್ತಲೆ ಮನೆಯೊಳಗಿದ್ದವನ ನೋಡುತ್ತ ನಗುತ್ತ ಹರುಷದಲ್ಲಿ ತನಯ ನಂಬಿಗಿದಪ್ಪಿ ರಂಬಿಸಿ ಕನಲಿಕೆಯ ಕಳೆವಂತೆ ಮಧುಸೂದನನು ತನ್ನವರಿದ್ದೆಡೆಗೆ ಬಂದೊದಗಿಸಲಹುವನು ಕೈ ಹರಿಕಥामृत सारात अर्थ इटले की एक चारडाक आवसू पडल्या घालनू त्या चारडाक एक चंद भजन की म्हणू एक चंद खंयचेय पद त्या चारडांनी देवचे तसले एक लल्लभी की जो की म्हणू न्हीद काडयता त्या चारडा न्हीद पडतरी आवसू कसं करता म्हळ्यार हगूर कंडये बागील घालता आनी त्या कुडा बागील घालून भायर येता कुडान तो काळोख आसता ಸ್ವಲ್ಪ वेळान चारडा जाग जाता चेरडो उठायता चेरडान उठान जेतरी चेरडू रोडू सूर करता काळोख आसना रोडू सूर करता तशी भक्त कशी आसता म्हळ्यार परमात्मान
पळो का म्हणलेले एक उद्देशारी असतना कशी आवसू त्या चेरडाल रण्णे ऐकून धावून येवन त्या चेरडाक फटोवन दवरून त्या चेरडा कसं जाव का त्या पुरा दिवन मोग करता पळय तशी परमात्मो आमकां संसारांतू संसार म्हणले काळखांत आशिल्ले प्रति एक जिवात्माक परमात्मो निरंतर कोण ध्यान कोण भजन करता ती तांगेल कडेन येवन तांकां निरंतर रक्षण करता म्हणून जगन्नाथ दासू सांगतास हे दिव्य संदेशावटू आता श्री रामकृपा भजना मंडळी पळ्ळुर्ती कोच्चिन हांगेल भजन ऐकया तुम्ही तुमकां एक अनेक अनुभव दित है इता म्हळ्यार आमगेल समाजांतू एक राज्यांतू एक रितीचे एक शैलीचे भजन आस आतां आमी महाराष्ट्र आयली म्हण जाल्यार एक मराठी संतांगेले साहित्याचे छंदाय मेळटा आमकां कर्नाटक आयली म्हण जाल्यार दासांगेल साहित्य मेळटा तशीच केरळ तमिळनाडा गेली म्हण जाल्यार तांणी मस्त विंगड रितीचे भजन म्हणटा ती मराठी म्हणटा ती जाल्यार तांगेले शैलीर मराठी म्हणटा ती तांगेले शैलीरी तशी आतां पळ्ळुर्ती भजना मंडळीच्याले एक तांगेले शैलीरी तुमकां एक अद्भुत अनुभव घेवया तांगेला प्रार्थना करता तांणी भजन प्रारंभ करूं का म्हणून मठाधीश गुरु चरणा
आत्मसुख कारण सकल दुःख हरण आत्मसुख कारण सकल दुःख हरण आत्मसुख कारण सकल दुःख हरण आत्मसुख कारण सर्व पाप शमन मोक्ष प्रदायक सर्व पाप समन मोड प्रदायक राग राग गुरुराया राग राग गुरुराया राग राग गुरु राया राग राग गुरु राया गुरुवचन आनंददायक गुरु वचन आनंददायक गुरुवचन आनंददायक गुरु वचन आनंददायक गुरुनाम स्मरण कुल उद्गार गुरु नाम स्मरण पूरा उद्धारक गुरुनाम स्मरण कुल उद्गार गुरु नाम स्मरण पूरा उद्धारक राग राग गुरुराया राग राग गुरुराया राग राग गुरु राया राग राग गुरु राया पवित्रते जन्म इहलोकींचा पवित्र ते जन्म विहलोकेला पवित्रते जन्म इहलोकींचा पवित्र ते जन्म विहलोकेला व्यास रघुपते श्री बादरायणा व्यास रघुपते श्री बादरायणा व्यास रघुपते श्री बादरायणा व्यास रघुपते श्री बादरायणा राग राग गुरुराया राग राग गुरुराया राग राग गुरु राया राग राग गुरु राया माधवेंद्र गुरुराया माधवेंद्र गुरु राया माधवेंद्र तीर्थ गुरुराया माधवेंद्र गुरु राया राग राग गुरुराया राग राग गुरुराया राग राग गुरु राया राग राग गुरु राया गुरु महाराज गुरु जय जय पर ब्रह्म सद्गुरु दयाला गुरु महाराज गुरु जय जय परब्रह्म सद्गुरु दयाला गुरु महाराज गुरु जय जय पर ब्रह्म सद्गुरु दयाला गुरु महाराज गुरु जय जय परब्रह्म सद्गुरु दयाला पर ब्रह्म सद्गुरु दयाला पर ब्रह्म सद्गुरु दयाला परब्रह्म सद्गुरु दयाला परब्रह्म सद्गुरु दयाला सद्गुरु पाहि मां परम दयालो पाहि मां सद्गुरु पाहि मां परम दयालो पाहि मां परम दयालो पाहि मां परम कृपालो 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 पाहि मां गुरु माधवेंद्र तीर्थ सद्गुरु महाराज के रूप पाहता लोचनी सुख जाले हो सजनी सुख जाले हो सजनी रूप पाहता रोजनी सुख जाले
जाले हो सजनी सुख जाले हो सजनी सुख जाले हो सजनी सुख जाले हो सजनी रूप पाहता लोचनी सुख जाले हो सजनी रूप पाहता लोचनी सुख जाले हो सजनी रूप पाहता लोचनी सुख जाले हो सजनी सुख जाले हो सजनी रूप पाहता लोचनी सुख जाले हो सजनी सुख जाले हो सजनी तोहा विठ्ठल भरवा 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 विठ्ठल भरवा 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 तोहा माधव भरवा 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 माधव भरवा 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 तोहा विठ्ठल भरवा तोहा माधव भरवा विठ्ठल भरवा माधव भरवा रूप पाहता गोचनी सुख झाले हो सजने सुख झाले हो सजने रूप पाहता रोजनी हा. जाले हो सजनी सुख जाले हो सजनी बहुत सुकृतांची जोडी म्हणून विठ्ठली आवडी बहुत सुकृताची जोडी म्हणून विठ्ठले आवडी बहुत सुकृतांची जोडी म्हणून विठ्ठली आवडी बहुत सुकृताची जोडी म्हणून विठ्ठले आवडी बहुत सुकृतांची जोडी म्हणून विठ्ठली आवडी बहुत सुकृताची जोडी म्हणून विठ्ठले आवडी तोहा विठ्ठल भरवा तोहा तोहा माधव भरवा तोहा तोहा माधव भरवा तोहा विठ्ठल भरवा तोहा माधव भरवा तोहा माधव भरवा सर्व सुखाचे यकार बाप रुक्मा देवीवर सर्वे सुखाचे अगार बापर कुमार देवीवर सर्व सुखाचे यकार बाप रुक्मा देवीवर सर्वे सुखाचे अगार बापर कुमार देवीवर सर्व सुखाचे यकार बाप रुक्मा देवीवर सर्वे सुखाचे अगार बापर कुमार देवीवर तोहा विठ्ठल भरवा तोहा तोहा माधव भरवा तोहा तोहा माधव तोहा विठ्ठल भरवा तोहा माधव भरवा तोहा तोहा माधव भरवा पांडुरंग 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 पांडुरंग
ज्याचे वंशी कुलधर्म राम सेवा, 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 त्याचे वंशी माझा जन्म देगा देवा, ज्याचे वंशी माझा जन्म देगा देवा, त्याचे वंशी माझा जन्म देगा देवा, ज्याचे वंशी माझा जन्म देगा देवा, त्याचे वंशी कुलधर्म राम सेवा, ज्याचे वंशी कुलधर्म राम सेवा, त्याचे वंशी माझा जन्म देगा देवा, ज्याचे वंशी माझा जन्म देगा देवा, त्याचे वंशी माझा जन्म देगा देवा, ज्याचे वंशी माझा जन्म देगा देवा, याची वाणी रंगली राम नामी, ज्याचे वाणी रंगले राम गाणे, याची वाणी रंगली राम नामी, ज्याचे वाणी रंगले राम गाणे, त्याची माझ्याशी संवाद घडो स्वामी, ज्याचे माझे संवाद घडो स्वामी, त्याची माझ्याशी संवाद घडो स्वामी, ज्याचे माझे संवाद घडो स्वामी, त्याचे वंशी कुलधर्म राम सेवा, ज्याचे वंशी माझा जन्म देगा देवा, त्याचे वंशी माझा जन्म देगा देवा, ज्याचे वंशी माझा जन्म देगा देवा, त्याचे वंशी माझा जन्म देगा देवा, ज्याचे वंशी माझा जन्म देगा देवा, वारंवार विनंती परिसावी, वारंवार विनंती परिसावे, वारंवार विनंती परिसावी, वारंवार विनंती परिसावे, दया सिंधूच्या पूर्ण कृपा व्हावे, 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 त्याचे वंशी कुलधर्म राम सेवा, ज्याचे वंशी कुलधर्म राम सेवा, त्याचे वंशी माझा जन्म देगा देवा, ज्याचे वंशी माझा जन्म देगा देवा, म्हणे उद्धव चिद्धन महाराज, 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 हरिदासांचा संग घडो माझ, हरिदासांचा संग घडो माझा, रामदासांचा संग घडो माझ, रामदासांचा संग घडो माझा, त्याचे वंशी कुलधर्म राम सेवा, ज्याचे वंशी कुलधर्म राम सेवा, त्याचे वंशी माझा जन्म देगा देवा, ज्याचे वंशी माझा जन्म देगा देवा, म्हणा श्रीराम राम जय रामा, म्हणा श्रीराम राम जय राम, म्हणा श्रीराम राम जय रामा, म्हणा श्रीराम राम जय राम, म्हणा श्रीराम राम जय रामा, म्हणा श्रीराम राम जय राम,
श्रीराम कृपा भजना मंडळी पळ्ळुर्ती कोच्चिन हानी म्हणाले अद्भुत भजन ऐकलंय तुम्ही. इताक अद्भुत म्हणून म्हणारी भजन कशी म्हणून का म्हणून तांणी दाखयलें. संगीत आशिल्लें ना स्वर भायर वत आशिल्लें. स्वर भायर गेल्यार होडना आमी देवाक प्रिती करचे खातीर म्हणटा असं ती म्हणलें. आनी ते म्हालगड मनीस मामू प्रभाकर माम न्हय प्रभाकर मामाल एक भक्ती पळयल्यारी ताका हे कडेन स्वर आसा की स्वर लागता की लागना की तो कसो लय पळयना. देवाक संतुश्ट कर का म्हणलें एक आशी हें निज जावन गेलेले भजनेचे एक चंदाई. मस्त खोशी जाली आमकां आयचें तुमगेलें भजन. एक मेगेल एक अभिप्राय प्रभाकर माम स्वल्प आमगेले नई जाल्लेलो भास नई म्हळ्यार भास सकळय आमगेलेची सगळे देशाचे आमकां गोत नातील भाशेच येतना ते भाशेक खंयचे नमने ते गांवचे चंदाय आसा नेटिविटी आसा डिक्शन आसा ते पुरा आमी सम करून घेतल्यार आनीकय छंद जाता म्हणून हें तुमकां सांगची तितली प्रायय मेगेल न्हय तितली ज्ञानय म्हाका ना जाल्यार म्हाका दिशील सांगला. आनी मस्त तुम्ही भक्तीर म्हणा प्रती एक भजन आणि लास्टाक पुरा संकीर्तन केलें पळय भारी छंद ते सकाळाक थंय नांच्यो सुरू केले. आमी मात्र आनंद भोगची न्हय आयकलेला न्हय आनंद भोगू का म्हणून तुमी दाखयले. आनी तुमी म्हणटना आमगेले ढोलकी मामाक हातू रब्बना तांकां आनी खंय आवय पळय म्हण की आशिल्लें अद्भुत जावन आशिल्लें. तशी सगळे टीम भारी छंद करून भजन केलां. देव बरें करो. आमगेले रागणा कसं म्हणटा म्हण पळोवया. प्रभाकर नायक माम साष्टांग नमस्कारो. तुमगेले विशय कसले सांगता म्हळ्यार आमकां बैसून सांगच्या आमकां म्हाका योगीत ना म्हणून हांव राबून तुमकां एक नमस्कार केलो. म्हाका हांगा 4 वेळ मॅसेज येयले मंगळूर ताकून प्रभाकर नायक म्हाका सांगा ती आयचे टीम ऑफ इवनिंग म्हणून ते वय म्हणून जाल्यार पुरा जण क्लॅप मारत आशिल्लीं ती प्रती एक पदाक टीम ऑफ द इवनिंग म्हणून म्हाका आतां मंगळूर ताकून नांव येयलें प्रभाकर नायक माम म्हणून. आनी एक आमगेलो ढोलकीचो दिपेश प्रभू नवे पळया तांणी आयिल्ले तर सादारण 1400 किलोमीटर ट्रॅव्हल करून हांगा आयल्यान ती तांगेले प्राय पळया तुमी. हें रामकृपा भजना मंडळी ह्या रामाल करप ना अशी दायना. त्यावेळी आमगेले जान आमगेले समाजाची इतली खुशी जाता की इतली दूर ताकून येवन तांणी इतली चंदायर हांगा सादर केला. तांतू कसलेय म्हळ्यार आमकां सांगची तशी ना. प्रती एक विशय दिपेश प्रभुत्व मेळ्ळा तुमकां. त्या वेळी महाराष्ट्राचे ढोलकी केरळा वचून केरळा ताकून वपा सांगायला ताजे एक चंदाय पळया ती ढोलकीर तांणी कर्नाटकी स्टायलारी वारकरीक वाजिला. जय हो. तुमकां मस्त धन्यवाद. मुखावयल भजना मंडळी श्री सत्यनारायण भजना मंडळी महिला विभाग कोयंबतूर हांनी आसीन जावन भजन प्रारंभ करका म्हणलें एक प्रार्थना. ಬಾಲಕನ ಕಲಭಾಷೆ ಜನನಿಯು ಕೇಳಿ ಸುಖ ಪಡುವಂತೆ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಲೋಲ ಭಕ್ತರು ಮಾಡುತ್ತಿಹ ಸಂಸ್ತುತಿಗೆ ಹಿಗ್ಗುವನು. ತಾಳ ತನ್ನವರಲ್ಲಿ ಮಾಡುವ ಹೇಳನವ ಅವಹೇಳನವ ಹೆದ್ದೈವ ವಿದುರನ ಆಲಯದಿ ಪಾಲುಂಡು ಕುರುಪನ ಮಾನವನೇ ಕೊಂಡಾಕೈ. जगन्नाथदास सांगता कशी एक आवसू एक चरडाल उत्तर कशी असतं म्हणारी कोन्ये भाशा म्हणटात सन्न चेरडो आनी उलयतना त्या कोन्ये भाशेर उलयल्यारी आवसू काही आनंद जाता त्या चेरडान उलयले. तशी परमात्मो कसलेही ज्ञान नातिले परमात्माक संतुष्ट कोरका म्हणले विचारान तूं भजन म्हणटा पळय कसलेही ज्ञान ना जाल्यार केवल भक्ती मात्र कोरून कोण भजन करतात पळय तांगेले भजन आयकून परमात्मा संतोष भक्त काही तितले वेळ न्हय ताका तागेले परमात्मा भक्तांक कोणय अवमान केले म्हूण जाल्यार
तागेल भक्तांक कोणेय अवमान केले म्हण जाल्यार तो सैसून घेना काय परमात्मो. कशी म्हण म्हळ्यार कशी विदूर आले घरल्यागी दूध पिल्लो परमात्मो. खंयची दुर्योधनानं विदुराक तत्थवळी अवमान केलेलो आसा. विदूर परमात्मान महाभक्तू तसले विदुराल घरल्या वचून दूध पितनो परमात्मो. त्या दूध पिलन मी तिनं महारायू दुर्योधनू ताण जेवणा पयलारी वचन नतिले ताका तागेल्या मानाची काण उड्डयल्या परमात्मान. तशी परमात्मो तागेले भक्तांक कोणें अवमान केले म्हण जाल्यार तो सैसून घेना म्हणले एक दिव्य संदेश आवटू. आतां आमी सत्यनारायण भजना मंडळी महिला विभाग हांगेले भजन ऐकूया. कोयमुतरांतून आयल्या ती पुरा मस्त जन सिनियर सिटीजन्स आसा ती आमकां मस्त खोशी कसो म्हळ्यार तांगेले एक भजनेचे आसक्ती ताजे खातीर तांकां सकल बैसू कश्ट जेत म्हूण आमी तांकां खुर्चीची वेवस्था केलेली आसा. तशी त्या एक तुमी सकडय ताजे खातीर म्हणल्या का विंगड कसलेय न्हय तांकां वयर बैसूका सकल बैसू कश्ट जाता पुरा सिनियर सिटीजन्स म्हणून आमी तांकां एक छान एक भजन ऐकूयात कोयमुत्तूरचे सत्यनारायण भजना मंडळी.
सुकृतींद्राले स्मरण हे गोचे सुकृत रे आमोचे बहु सुकृत रे आमोचे सुकृत रे आमोचे बहु सुकृत रे आमोचे सुकृत रे आमोचे सुकृत रे आमोचे समा चरण तुझे देखिले ज्ञान सावळे विठ्ठले समा चरण तुझे देखिले ज्ञान सावळे विठ्ठले विठेवरी टाकिले उद्धराया जना
ಶ್ರೀ ಸತ್ಯನಾರಾಯಣ ಭಜನಾ ಮಂಡಳಿ ಮಹಿಳಾ ವಿಭಾಗ ಕೊಯಮತ್ತೂರು ಹಾಗೆಲ್ಲ ಭಜನೆ ऐकले पुरा म्हालगडे अत्यंत प्रीतीदवरनो हांगायिल्ले सती परमात्माले गुरु परंपरेचे सेव करका म्हणले आशेपशी होड कसलयना आमी स्पर्ध करचे कोणाला वटू म्हळ्यार आमगेलो वटू मात्र आमी स्पर्ध करचे विंगड कोणालाय वटू स्पर्ध करूं ना आमी आमगे लोटू स्पर्धी कसं म्हण म्हणारी आम्ही आमगे लोटू स्पर्धी कसं म्हण म्हणारी आज देवा संतोष करचे खातीर आमी कसं भजन म्हणटा पळय फाय म्हणतना आईची पशी चंदू म्हणका इता म्हणा परमात्मान सुप्रीत जावका फाय वपास आनी काही चंद म्हणका म्हण जाला पराक अशी आमी प्रती दिसू आमगेल वटूच आमी स्पर्धी करून हांव कशी मुखार परमात्मा संतोष दिवेत परमात्मा संतोष दिवेत म्हळ्यार आमगेल भितरीच भजनेचे एक स्पर्ध शिवाय हें भजन स्पर्धोच नाही आहे सगळा काही 20-20 निमिष आमी दिलेले हांग तो कोणू पुरा टिमाक आमी 15 निमिष दिता आसती समयाचे अभाव आमी तिनं तशें जाल्या निमित्तीन आनी मुखा वयली टीम श्री लक्ष्मी वेंकटेश भजना मंडळी मूडबिदरे हानी वेदिकेर येवका शरण जन मंदार शाश्वत करुणी कमलाकांत कामद परम पावनतर सुमंगल चरित पार्थ सखा शरण जन मंदार शाश्वत करुणी कमलाकांत कामद परम पावनतर सुमंगल चरित पार्थ सखा ನಿರುಪಮಾನಂದಾತ್ಮ ನಿರ್ಗತ ದುರಿತ ದೇವವರೆಣ್ಯ ಎಂದಾದರದಿ ಕರೆಯಲು ಬಂದೊದಗುವನು ತನ್ನವರ ಬಳಿಗೆ ಕೈ ಜಗನ್ನಾಥ ದಾಸು हरिकथामृत सारांत सांगतस प्रति एक परमात्माक शरणू म्हूण आयले ताका आयल तसले भक्तांगेल बगे शाश्वत जललेक करूण दवरत काय तो तशी कमलाकांत लक्ष्मीले बामणू कामद आमी कसं लेखता ती त्या दित तो परम पावन तर सुमंगळ चरिता पार्थ सखा अर्जुनाले सारथी तो अर्जुनाले सखा तो तसल परमात्मो सच्चिदानंद स्वरूपाच परमात्मो निर्गत दुरिता पुरा दुरित दूर करून देववरेण्या म्हूण आपयली म्हूण जाल्यारी देववरेण्या म्हूण आपयली म्हूण जाल्यारी ಬಂದೊದಗುವನು ತನ್ನವರ ಬಳಿಗೆ ಕೈ तो येवनू आमकां कसल कश्ट आसतारी तेन्ना तो परमात्मो त्या कश्ट धांवडानू आमकां सूख दिता म्हणून हरिकथामृत सारातू जगन्नाथ दास सांगतस त्या दिव्य जगन्नाथ दासाले संदेशावटू आता मी श्री लक्ष्मी वेंकटेश भजना मंडळी मूडबिद्रेचेले भजना 15 निमिषा मट्टाक ऐकूया.
ಕೃಷ್ಣ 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 ಎಂದು ಮೂರು ಬಾರಿ ನೇಲಿರೋ ಕೃಷ್ಣ
ಮೂಡುಬಿದ್ರೆचे श्री लक्ष्मी व्यंकटेश भजना मंडळी हांगेले भजन ऐकले त्यांनी म्हणलेलं भजने ಬಗ್ಗೆ आमगेले पद्मनाभ पै माम कसं म्हणतात ते म्हण पळोया. ಹಂಗ ವಿರಾಜಮಾನ ಜಲೆಲೆ हिमत संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्याले चरणारविंदाक वंदन करून मिगेले एक 2 शब्द उलयता. चंद्री तीर्थ मी तिन्ही भजन भारी चंद रितीरी सांगला. विशेष जावन साहित्यांतू भारी एक कसने चौकिना, संगीतांतू चौकिना, हार्मोनियम तबला दोग्गय भारी चंद साथ दिला तुमका. बरे इन अदर वर्ड्स इन कंप्लीट एक टीम तुमगेले भारी चंद तुम्ही प्रेझेंटेशन केला. त्या मट्टाक हांगा म्हाका दिसता पुरा जना भारी खुशी जाला. म्हळ्यार तुमगेलें एक भजन एका भशेन एक लाय जाला आनी तुमगेलें ओट्टू आशिल्लें तें उमेदाक आमी हॅट्स ऑफ. भारी चंद अशींच निरंतर तुमी देवाले नामस्मरण करतात आनी आनिके मुखार हाजी भशी इम्प्रोवायज जेवच्या चान्सस ना म्हणना चौकी सोदून कांयना जाल्यार भारी देव बरें करूं म्हणून हांव तांकां चंद जला तुमगेलं भजन मस्त खुश जलन म्हाका एक विचार कसो म्हण म्हळ्यार हें आयचे दिसातू प्रति एक टिमाच्यान सुकृतेंद्र स्वाम्याले एकय वरदेंद्र स्वाम्याले एकय माधवेंद्र स्वाम्याले प्रथम जावन एक म्हणल्यार चांग म्हूण हांव सांगिल्लें. ताका म्हळ्यार हें सन्निधीक तितलें एक शक्ती आशिल्लें तसलें एक सान्निध्य आशिल्लें तसलें एक क्षेत्र जल्ल मेथिना. हाजे फुडें तुमगेले फुडें म्हणल्यार पुरा टिमाच्यान तांणी माधवेंद्र स्वाम्याल वयर म्हणलें, सुकृतेंद्र स्वाम्याल वयर म्हणलें, तुमी वरदेंद्र स्वाम्याल वयर म्हणलें पळय म्हाका अत्यंत खूश जालें. म्हाका मध्य तूं तळमळ जाता आशिल्लें, अयो वरदेंद्र स्वाम्याले न्ही मू, वरदेंद्र स्वाम्याले न्ही मू हांगासन वतांनी म्हणलें मना दिसता आशिल्लें तें तुमी निवारण केलें ताजे खातीर तुमकां धन्यवाद. आनी तुमी म्हणलें म्हाका मस्त खूश जालें एक कृष्णा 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 ಎಂದು 3 ಬಾರಿ ನೆನೆಯಿರೋ 3 वेळा ताका स्मरण केला पुरो तो येता आमगे लागीं. हें कोण बरयलें गोतस की हां व्यासराय स्वामी कोण म्हूण गोतस न्हय, पुरंदरदासाल गुरू तांणी बरयलें तसलें. आनी ताजे नंतर बरयलें कोणें देवादी देवा महिपती दास. महिपती दासाल बगे कसले विचार गोतस की तुमकां. महिपती दासाल एक होडपण कसं म्हूण म्हळ्यार बिजापूर सुलतानाले एक ट्रेजरर जावन आशिल्लो तो अत्यंत श्रीमंत व्यक्ती. तसल तो श्रीमंत व्यक्ती पुरा रितीचे सुख संपद आशिल्लो तसलो माधव तो ताका राजमुद्रिकेचे एक मुद्दी दिवन आसता रायू सुलतान. ते एक दीस ताणें घालून वतना एकलो नंगा फकीर म्हणून सुफी संत तो म्हळ्यार नग्न जावन ताणें पळोवचें. तो कसो करता म्हळ्यार हागेल्या हाता आशिल्ले ते मुद्दी तांडून एक तळ्या उडयता. तेन्ना हो सांगता कसं काम केलें तुवें राजमुद्रिका म्हणटना तो सांगता तुका हें न्हय, तुगेल जिवनाक हें न्हय मुख्य, तूं कसं करतस म्हणल्यार तुका गोत्त आसवें, तुका ज्ञान आसवें म्हूण म्हणटना तो कसं करता म्हूण म्हळ्यार ना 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 म्हाका तें जाव का म्हणटना तो नंगा फकीर तळ्या उडता आनी दोनी मुश्टेन तूं फुल्ल मुद्दी घेवन येता. पुरा एकल्याक असं सादारण एक 50 मुद्दी घेवन येता. तुगेल खंयची म्हूण काडी म्हणटना ताका ज्ञानोदय जाता. तो हें पुरा वृत्ती सोडून तो देवाल भक्त जावन दास जाता. भास्कर योगी म्हणल्या लागीं तो सगळे मध्व सिद्धांत अध्ययन करून तो नामस्मरण करता आसता. मस्त भजन आसता गेले भारी चंद चंद भजन आसा. तेव्हाय तुमी म्हणलें म्हाका मस्त खुशी जाला. देव बरें कर तुमकां. मुखा वयली भजना मंडळी आमगेले मोगाचे कृष्णप्रिय भजना मंडळी काशी मठ बेंगलोर हांणी येवका म्हणून तांगे लागीं विनंती करता. ಏನು ಕರುಣಾನಿಧಿಯೋ ಹರಿ, ಏನು ಕರುಣಾನಿಧಿಯೋ ಹರಿ, ಮತ್ತೇನು ಭಕ್ತಾಧೀನನೋ.
ಇನ್ನೇನು ಈತನ ಲೀಲೆ, ಇಚ್ಛಾ ಮಾತ್ರದಲ್ಲಿ ಜಗವ ತಾನೇ ಸೃಜಿಸುವ, ಇಚ್ಛಾ ಮಾತ್ರದಲ್ಲಿ ಜಗವ ತಾನೇ ಸೃಜಿಸುವ, ಪಾಲಿಸುವ, ನಿರ್ವಾಣ ಮೊದಲಾದ್ಯಖಿಳ ಲೋಕಸ್ಥಾನದಲ್ಲಿ ಮತ್ತವರ ನಿಟ್ಟಾನಂದ ಬಡಿಸುವನು. परमात्मू किटली करुणामयी म्हणून म्हणारी आणि भक्तांक अधीन जल्लल तसल परमात्मू. भीष्मानं केल्लेले एक प्रतिज्ञा खातीर चक्र हाता धरलेलं परमात्म तो तसल भक्ताधीन जल्लल परमात्माला लिहिले कसं म्हणून म्हणारी, तागेल इच्छानुसार जगत्य सृष्टी करता, तशीची पालन करता, तशीची लय करता परमात्मू. हाजी इटल्या मध्येंतू कड लोकांत आशिल्ल पुरा जिवात्माक तांगेले योग्यतानुसार जावन तांकां आनंद दिता परमात्मो. म्हणून जगन्नाथ दासू हरिकथामृत सारांतू सांगतास हे दिव्य संदेशावटू आमी आतां कृष्णप्रिय भजना मंडळीच्या भजन ऐकूया. तांकां तांगेलें भजन प्रारंभ करता म्हणून प्रार्थना करता. हरि ओम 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 हरि ओम. सगळ्यांक नमस्कार. काशी मठ दिव्य परंपरेचे 20चे स्वामी आमगेले सुधींद्र तीर्थ स्वामी, भारीचंद स्वामी, सुधींद्र तीर्थ स्वामी त्यांनी भरती स्तोत्र बरयलेलें आसा संस्कृतान. तशेंची स्वामीनं भरती गीता सत्संग केलेलो आसा. तसल स्वाम्याले आमी एक भजन करता साच्यात संत भद्रगिरी अच्युतदास मामान गुरु सप्तती म्हणून बरयला. तांतुले एक पद आणि अच्युत मामान बरयलेले संत कुलके गुरुराया. भुवनेन्द्र तीर्थाई लोक विख्याती वरदेंद्र स्वाम्याली काव्याची स्फूर्ती श्री सुकृतींद्राई शांत प्रवृत्ती एकवटल्या रे आमचे सुधींद्र तीर्थी. गुरुवे संत कुलके निजराया गुरुवे संत कुलके निजराया गुरु चिंते कडेव चिंतामणी सदया चिंते कडेव चिंतामणी सदया संत कुलके निजराया गुरुवे संत कुलके निजराया. गुरुवे वैराग्यದ
ತಿಳಿಸು ತತ್ವಗಳ ಮರ್ಮ ಗುರುವೇ ತಿಳಿಸು ತತ್ವಗಳ ಮರ್ಮ ಗುರುವೇ ಕಳೆ ಪ್ರಾರಬ್ಧದ ಕರ್ಮ ಗುರುವೇ ಕಳೆ ಪ್ರಾರಬ್ಧದ ಕರ್ಮ ಗುರುವೇ ಉಳಿಸಾಚಾರದ ಧರ್ಮ ಗುರುವೇ ಉಳಿಸಾಚಾರದ ಧರ್ಮ ಗುರುವೇ ಅಜ್ಞಾನ ತಮಕೆಲ್ಲ ಸೂರ್ಯ ಗುರುವೇ ಅಜ್ಞಾನ ತಮಕೆಲ್ಲ ಸೂರ್ಯ ಗುರು ಚಿಂತೆ ಕಡೆವ ಚಿಂತಾಮಣಿ ಸದಯ ಚಿಂತೆ ಕಡೆವ ಚಿಂತಾಮಣಿ ಸದಯ ಸಂತ ಕುಲಕ್ಕೆ ನಿಜರಾಯ ಗುರುವೇ ಸಂತ ಕುಲಕ್ಕೆ ನಿಜರಾಯ ಗುರುವೇ ಪರತರ ಜ್ಞಾನದಿ ಪೂರ್ಣ ಗುರುವೇ ಪರತರ ಜ್ಞಾನದಿ ಪೂರ್ಣ ಗುರುವೇ ಮಾಡುವೆ ತವ ಗುಣಗಾನ ಸುರವಂದ್ಯ ಮುನೀಂದ್ರ ಪರಾಶರ ಜಾಂಗ್ರಿ ಯುಗಾಂಗನ ಭೂತತನಂ ಸುಧಿಯಂ ಶರಣಂ ಸಕಲಾಗಹರಂ ಸುಮುಖಂ ಸತತಂ ಪ್ರಣಮಾಮಿ ಸುಧೀಂದ್ರಯತಿಯೋ ಮಾಡುವೆ ತವ ಗುಣಗಾನ ಶರಣಾಗತ ರಕ್ಷಣ ಸತ್ಪ್ರತಿನಂ ರಘುನಾಥ ಪದಾಂಬುಜ ಭಂಗವರಂ ಕೃತೀಂದ್ರಯತೆ ಕರಕಂಚ ಭವಂ ಸತತಂ ಪ್ರಣಮಾಮಿ ಸುಧೀಂದ್ರಯತಿಯೋ ಮಾಡುವೆ ತವ ಗುಣಗಾನ ಪ್ರಣತಾಖಿಲ ಸಾಧು ಜನಾರ್ತಿಹರಂ ನರಸಿಂಹ ಪದಾರ್ಚನ ಲಬ್ಧವರಂ ಅತಿಥೋದ್ಧರಣಂ ಕರುಣಾಜರದಿಂ ಸತತಂ ಪ್ರಣಮಾಮಿ ಸುಧೀಂದ್ರಯತಿಯೋ ಮಾಡುವೆ ತವ ಗುಣಗಾನ ಶ್ರುತಿ ಧರ್ಮ ವಿರೋಧಿ ಜನಾನಪಿಯೋ ಮೃದು ಭಾಷಣತೋ ಹರಿಭಕ್ತಿಯುತಾಂ ವಿದದಾತಿ ಗುರುಸ್ತಮಹಂ ಪರಮಂ ಸತತಂ ಪ್ರಣಮಾಮಿ ಸುಧೀಂದ್ರಯತಿಯೋ ಮಾಡುವೆ ತವ ಗುಣಗಾನ ಸುರದಂ ಸ್ಥಿತ ಶಾಂತ ಸುರಮ್ಯ ಮುಖಂ ವಿದಿತಾಖಿಲ ಶಾಸ್ತ್ರ ಮುದಾರಧಿಯ ಧರಣಿ ಸುರಸೇತಿ ಸತತಂ ಪ್ರಣಮಾಮಿ ಸುಧೀಂದ್ರಯತಿಯೋ ಮಾಡುವೆ ತವ ಗುಣಗಾನ ಗುರುವೇ ಮಾಡುವೆ ತವ ಗುಣಗಾನ ಗುರುವೇ ಮೂಲ ನಾರಾಯಣ ಕಾಣ ಗುರುವೇ ಮೂಲ ನಾರಾಯಣ ಕಾಣ ಗುರುವೇ ತಾರಿಸಿಕೊಡು ಯಮಗ ಭಯ ಗುರುವೇ ತಾರಿಸಿಕೊಡು ಯಮಗ ಭಯ ಗುರು ಚಿಂತೆ ಕಳೆವ ಚಿಂತಾಮಣಿ ಸದಯ ಚಿಂತೆ ಕಳೆವ ಚಿಂತಾಮಣಿ ಸದಯ ಸಂತ ಕುಲಕ್ಕೆ ನಿಜರಾಯ ಗುರುವೇ ಸಂತ ಕುಲಕ್ಕೆ ನಿಜರಾಯ ಗುರುವೇ ಸಂತ ಕುಲಕ್ಕೆ ನಿಜರಾಯ परमात्मो सर्वोत्तम दावनस तगेले नाम रूप कर्म पुराची दिव्य दावनस तो अचिंत्य तो अद्भुत तो महामहिमो तसले परमात्मले नाम संकीर्तन कोरका म्हणू वेदव्यासु भागवतान सांगता एक आम्ही आजी श्रीकृष्णांकित व्यासराय स्वाम्यान बरयलेले एक उगाभोग आणि पुरंदरदासान बरयलेले एक भजन प्रस्तुत करता आसाची अणकದಿಂದಾಗಲಿ ಡಂಭದಿಂದಾಗಲಿ ಅಣಕದಿಂದಾಗಲಿ ದಂಭದಿಂದಾಗಲಿ ಸಾಂಕೇತಕ್ಕಾಗಲಿ ಪರಿಹಾಸ್ಯಕ್ಕಾಗಲಿ ಸಾಂಕೇತಕ್ಕಾಗಲಿ ಪರಿಹಾಸ್ಯಕ್ಕಾಗಲಿ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಎಂಬ ಸಿರಿನಾಮ ಘೋಷ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಎಂಬ ಸಿರಿನಾಮ ಘೋಷ ಮುಕ್ತಿ ಕನ್ನಿಕೆಯ ಮದುವೆಯ ವಾದ್ಯ ಘೋಷ ಮುಕ್ತಿ ಕನ್ನಿಗೆಯ ಮದುವೆಯ ವಾದ್ಯ ಘೋಷ ನಾರಾಯಣ ನಾರಾಯಣ ನಿನ್ನ ನಾಮದ ಸ್ಮರಣೆಯ ನಾರಾಯಣ ನಿನ್ನ
ಬರಲಿ ನಾರಾಯಣ ನಿನ್ನ ನಾಮದ ಸ್ಮರಣೆಯ ಸಾರಾಮೃತವು ಎನ್ನ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಬರಲಿ ನಾರಾಯಣ. ಕೂಡುವಾಗಲೂ ನಿಂತಾಡುವಾಗಲೂ ಮತ್ತೆ ಹಾಡುವಾಗಲೂ ನಲಿದಾಡುವಾಗ ಕೂಡುವಾಗಲೂ ನಿಂತಾಡುವಾಗಲೂ ಮತ್ತೆ ಹಾಡುವಾಗಲೂ ಹರಿದಾಡುವಾಗ ಕೋಡಿ ವಿನೋದಗೆ ನೋಡದೆ ನಾವಲು ಕೋಡಿ ವಿನೋದರಿ ನೋಡದೆ ನಾವಲು ಮಾಡಿದ ಪಾಪ ಬಿಟ್ಟೋಡಿ ಹೋಗುವ ಹಾಗೆ ನಾರಾಯಣ ನಿನ್ನ ನಾಮದ ಸ್ಮರಣೆಯ ಸಾರಾಮೃತವು ಎನ್ನ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಬರಲಿ ನಾರಾಯಣ. ಊರಿಗೆ ಹೋಗಲಿ ಊರೊಳಗೆ ಇರಲಿ ಕಾರಣಾರ್ಥಗಳೆಲ್ಲ ಕಾದಿರಲಿ. ಊರಿಗೆ ಹೋಗಲಿ ಊರೊಳಗೆ ಇರಲಿ ಕಾರಣಾರ್ಥಗಳೆಲ್ಲ ಕಾದಿರಲಿ. ವಾರಿಜ ನಾಭ ನರ ಸಾರಥಿ ಸನ್ನುತ ವಾರಿಜ ನಾಭ ನರ ಸಾರಥಿ ಸನ್ನುತ ಸಾರಿ ಸಾರಿಗೆ ನಾ ಬೇಸರಿಸದಾಗೆ ನಾರಾಯಣ ನಿನ್ನ ನಾಮದ ಸ್ಮರಣೆಯ ಸಾರಾಮೃತವು ಎನ್ನ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಬರಲಿ ನಾರಾಯಣ. ಹಸಿವು ಇದ್ದಾಗಲಿ ಹಸಿವಿಲ್ಲದಾಗಲಿ ರಸಕಸ ಇರಲಿ ಹರುಷವಿರಲಿ ಹಸಿವು ಇದ್ದಾಗಲಿ ಹಸಿವಿಲ್ಲದಾಗಲಿ ರಸಕಸವಿರಲಿ ಹರುಷವಿರಲಿ. ವಸುದೇವಾತ್ಮಜ ಶಿಶುಪಾಲಕ್ಷಯ ವಸುದೇವಾತ್ಮಜ ಶಿಶುಪಾಲಕ್ಷಯ ಸುರಾಂತಕ ನಿನ್ನ ಹೆಸರು ಮರೆಯದಂತೆ ನಾರಾಯಣ ನಿನ್ನ ನಾಮದ ಸ್ಮರಣೆಯ ಸಾರಾಮೃತವು ಎನ್ನ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಬರಲಿ ನಾರಾಯಣ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿರಲಿ ಉತ್ಕೃಷ್ಟದಲ್ಲಿರಲಿ ಎಷ್ಟಾದರೂ ಮತಿಗೆಟ್ಟು ಇರಲಿ ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿರಲಿ ಉತ್ಕೃಷ್ಟದಲ್ಲಿರಲಿ ಎಷ್ಟಾದರೂ ಮತಿಗೆಟ್ಟು ಇರಲಿ. ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ ಎಂದು ಶಿಷ್ಟರು ಪೇಳುವ ಕೃಷ್ಣ ಕೃಷ್ಣ
ಎಂದು ಶಿಷ್ಟರು ಬೇಡುವ ಅಷ್ಟಾಕ್ಷರ ಮಹಾಮಂತ್ರದ ನಾಮವ ನಾರಾಯಣ ನಿನ್ನ ನಾಮದ ಸ್ಮರಣೆಯ ಸಾರಾಮೃತವು ಎನ್ನ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಬರಲಿ ನಾರಾಯಣ. ಜ್ವರ ಬಂದಾಗಲು ಚಳಿ ಬಂದಾಗಲು ಮರಳಿ ಮರಳಿ ಮತ್ತೆ ನಡೆವಾಗಲು ಜ್ವರ ಬಂದಾಗಲು ಚಳಿ ಬಂದಾಗಲು ಮರಳಿ ಮರಳಿ ಮತ್ತೆ ನಡೆವಾಗಲು ಹರಿನಾರಾಯಣ ದುರಿತ ನಿವಾರಣ ಹರಿನಾರಾಯಣ ದುರಿತ ನಿವಾರಣ ಹರಿನಾರಾಯಣ ದುರಿತ ನಿವಾರಣ ಇರುಳು ಹಗಲು ನಿನ್ನ ಸ್ಮರಣೆ ಮರೆಯದಂತೆ ನಾರಾಯಣ ನಿನ್ನ ನಾಮದ ಸ್ಮರಣೆಯ ಸಾರಾಮೃತವು ಎನ್ನ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಬರಲಿ ನಾರಾಯಣ. ಕನಸಿನೊಳಗಾಗಲಿ ಕಳವಳಿ ಕಾಗಲಿ ಮನಸ್ಸು ಗೊಟ್ಟಿರಲಿ ಮುನಿದಿರಲಿ ಕನಸಿನೊಳಗಾಗಲಿ ಕಳವಳಿ ಕಾಗಲಿ ಮನಸ್ಸು ಗೊಟ್ಟಿರಲಿ ಮುನಿದಿರಲಿ ಜನಕ ಜಾಪತಿ ನಿನ್ನ ಚರಣ ಕಮಲವನ್ನು ಜನಕ ಜಾಪತಿ ನಿನ್ನ ಚರಣ ಕಮಲವನ್ನು ಮನಸ್ಸಿನೊಳಗೆ ಒಮ್ಮೆ ನೆನೆಸಿಕೊಳ್ಳುವ ಹಾಗೆ ನಾರಾಯಣ ನಿನ್ನ ನಾಮದ ಸ್ಮರಣೆಯ ಸಾರಾಮೃತವು ಎನ್ನ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಬರಲಿ ನಾರಾಯಣ. ಸಂತತ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಸಾಸಿರ ನಾಮವ ಅಂತರಂಗದ ಒಳಗೆ ನೀರಿಸಿ ಸಂತತ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಸಾಸಿರ ನಾಮವ ಅಂತರಂಗದ ಒಳಗೆ ನೀರಿಸಿ ಎಂತೋ ಪುರಂದರ ವಿಠಲರಾಯನ ಎಂತೋ ಪುರಂದರ ವಿಠಲರಾಯನ ಎಂತೋ ಪುರಂದರ ವಿಠಲರಾಯನ ಅಂತ್ಯಕಾಲದಲ್ಲಿ ಚಿಂತಿಸೋ ಹಾಗೆ ನಾರಾಯಣ ನಿನ್ನ ನಾಮದ ಸ್ಮರಣೆಯ ಸಾರಾಮೃತವು ಎನ್ನ ನಾಲಿಗೆಗೆ ಬರಲಿ ನಾರಾಯಣ ನಾರಾಯಣ ನಾರಾಯಣ. कृष्णप्रिय भजना मंडळी हांगेले अत्यंत श्रेष्ठ मट्टाचे एक भजन आम्ही आता ऐकले.
एक कसं म्हणणारी भजन कशी म्हणका म्हणू हांगेला शिकू का. मुख्य कारण कसं म्हणणारे आमगेले चेंपी नरसिंह भट माम हांणी इतले चंद करून आमगेले सिद्धांता बग्गे की त्या सगळे एक मंडळीचे युवकांक सांगून दिवन ताजे प्रकार भजन म्हणचे म्हणके एक तयार केलेलं खातीर तांकां विशेष जालेले अभिनंदना आनी स्वाम्याले देवाले कृपा तांगेले वयर केन्नाय आस म्हूण हांव देवा लागीं स्वाम्या लागीं मागता. तशीची एक मस्त खोशी जालेलं कसं म्हणणारी सुधींद्र तीर्थ स्वाम्याल वयरी भजन म्हणलें आनी व्यासराय स्वाम्यान बरयलें तसलें एक उगा भोग आनी नारायणा निन्न नामद स्मरणे. सामान्य जावन हें भजन म्हणटना पुराजन दोन चरणाची म्हणचे. कर्नाटीक शास्त्रीय संगीतांतू हें चेड म्हणटा ती भारी छंद म्हणटा ती जाल्यार दास साहित्याचे मूल उद्देश आनी ताजी छंद आयसची कसं म्हणणारी सगळे पदाचे एक पुराचरण आयल्यार मात्र दास कसल संदेश दिता असं तें आमकां कळचें. दास एकाय 3 चरण एकाय 5 चरण एकाय 7 चरण एकाय 9 चरण अशी बरयतात. 2 4 अशी वची उण्या दासांगेन बरयलं पुरा पद तशी. आजी संपूर्ण म्हणलें खातीर वपास तुमकां अभिनंदन करता. मस्त खोशी जाली म्हाका. आनी आमगेले राघवेंद्र मल्ल्या हांणी कसं सांगतात म्हण पळोवया. हरि ओम. स्वामेल उपस्थिती साष्टांग प्रणाम. नरसिंह भट मामाल टीम म्हळ्यार वर्ल्डान तूं खंयचे क्रिकेटा टीम येदू राबयशनाय गॅरंटी. नरसिंह भट मामू चेंपीचे वयी नरसिंह भट मामू बंबईन तूं आशिल्ली ती तांणी बंबईची वयी तांणी बेंगलोरचे वयी सर्व म्हळ्यार सर्व कडेन वता आसतात तांणी. आनी नरसिंह भट मामान आशिल्ली ती हें एकदम स्ट्रॉंग येता म्हळ्यार प्रती एक प्लेयर म्हळ्यार तुमगेल्यान तो तबला असो हार्मोनियम असो कशी जावका कितले जावका म्हणूच खंय की नायक मामान आलोचना आसूनच तुमगेली एक टिमाक मात्र फायनलांत मेळया म्हणून अनाउन्स केलेलें. ने क्लॅपची काही होडान मारी येता कांय अटीना मागीर जावन आसा. सो तशी जावन एक व्हड एक अभिनंदन नरसिंह भट माम आनी टीम. हरि ओम. मुखा वयले आनी आखीर एक भजना मंडळी संकीर्तन महिळा भजना मंडळी तीर्थहಳ್ಳಿ आनी ವೇದಿಕೆಯೇರ್ येवन आनी तांगेले ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ಪ್ರಾರಂಭ ಕೊರಕ म्हणू ನಿಮ್ಗೊಂದು ಗೆತ್ತಾ. ತಂದೆ ತಾಯಿಗಳು ತಮ್ಮ ಶಿಶುವಿಗೆ ಬಂದ ಭಯಗಳ ಪರಿಹರಿಸಿ ತಂದೆ ತಾಯಿಗಳು ತಮ್ಮ ಶಿಶುವಿಗೆ ಬಂದ ಭಯಗಳ ಪರಿಹರಿಸಿ ನಿಜ ಮಂದಿರದಿ ಬೇಡಿದುದನ್ನು ಇತ್ತು ಆಧರಿಸುವಂದದಲ್ಲಿ. ತಂದೆ ತಾಯಿಗಳು ತಮ್ಮ ಶಿಶುವಿಗೆ ಬಂದ ಭಯಗಳ ಪರಿಹರಿಸಿ ನಿಜ ಮಂದಿರದಿ ಬೇಡಿದುದನ್ನು ಇತ್ತು ಆಧರಿಸುವಂದದಲ್ಲಿ ಹಿಂದೆ ಮುಂದೆ ಎಡ ಬಲದಿ ಒಳ ಹೊರಗೆ ಇಂದಿರೇಶನು ತನ್ನವರನೆಂದೆಂದು ಸಲಹುವನು ಆಗಸದ ಓಲ್ ಎತ್ತ ನೋಡಿದರೂ ಕೈ. जगन्नाथदास सांगतास हरिकथामृत सारांचो. कशी आवस बापूसू तांगेले चारडा आईल तसल कसल भयी आस त्या भयी धांवडानू त्या चारडाक तांगेल घरल्यागी पुरा दिवन तांकां संतोष दितात की तशी परमात्मो मागशी मुखारी दाव्यान उजव्यान भितरी भायरी पुरा कडेन आसून तागेले म्हणलें कोण आसा ती तागेले भक्त तांकां निरंतर रक्षण करता काय. कशी आगसद ओल आगस म्हळ्यार आकाश आकाशाक एक अंती म्हूण आसवेना तशीची परमात्मो पुरा कडेन आसून रक्षण करता. आमी खंय पुरा वता ती तशी खंय आकाश आसा पळय तशी आगसद ओल तशी खंय पळयल्यार परमात्मो कोण तागेलो भक्त आसा ती तागेले म्हूण तो कोणा लागता पळय तांकां रक्षण करता म्हणून जगन्नाथदास सांगतास. हे दिव्य संदेश आवटू आयची हे भजनाचे एक कार्यक्रमाचे आखीर मंडळी हांणी प्रस्तुत कोरका भजना म्हणून हांव प्रार्थना करता.
वरगुरु भुवनेन्द्र यतिवर वरगुरु भुवनेन्द्र यतिवर वरगुरु भुवनेन्द्र यतिवर वरगुरु भुवनेन्द्र यतिवर परम उदार दया पारवार परम उदार दया पारवार वरगुरु भुवनेन्द्र यतिवर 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 गुरु परात्पर गुरु ज्ञान सागर गुरु परात्पर गुरु ज्ञान सागर पराशर रामा ज्ञान तत्पर पराशर रामा ज्ञान तत्पर ज्ञान तत्पर परम उदार दया पारवार परम उदार दया पारवार वरगुरु भुवनेन्द्र यतिवर वरगुरु भुवनेन्द्र यतिवर भुवनेन्द्र गुरुने स्मरण करा भुवनेन्द्र गुरुने स्मरण करा भवसागर
ಸಂಕೀರ್ತನ ಭಜನಾ ಮಂಡಳಿ ತೀರ್ಥಹಳ್ಳಿ ಹಾಗೆಲೆ ಭಾರಿ ಚಂದ भजन तुम्ही ऐकले मस्त चंद करून हानी पुरा भजन म्हणलें आसा मराठी म्हणलें कन्नडय म्हणलें मस्त चंद करून भजन म्हणलें आसा आतां आमगेले पद्मनाभ पै माम कसं म्हणटात म्हण पळोवया हरि ओम तीर्थळी जगून आयल्यान ती पुरा भारी एक उमेदवारी प्रस्तुत केला एक 2 पॉयंट म्हाका दिसेल प्रकार हांव सांगता आसा मराठी विठ्ठला विठ्ठला जय जय विठ्ठला ताळ मृदंगी आणि कन्नड लास्ट सांगेल तुम्ही गोविंदाला हांव नोट केलेलं कसं म्हळ्यार एक लयबद्ध जावन सांगल्या तुम्ही साथ संगत हार्मोनियम तबला भारी छंद आशिल्ले स्वराचे मात्र चिकेचे प्रत्येक पद्यांत हांवें एक नोट केलेले हलत आशिल्ले स्वर म्हळ्यार चिके चेडून चेडून तें तुमी एक ताजे वयर ध्यान दिया ती बाकी पुरा लायक आसा तुमगेले थोडे सुरा वयरी स्वर म्हणटा म्हणटा ताकडे कडेन 19-20 म्हणटा पळय आमी चेडून जावचें बेसूर येवचें आनी एंड करतना ते जय जय विठ्ठला तुम्ही एंड करतना ते लास्ट ते एंड करतना एक ताका एक चंद आसा तें तुमगेले चिके सौर चेडून जाला या चिके ध्यान दिल्यार रे बाकी पुरा भारी छान जातलें तुमगेलें देव बरें कर मस्त चंद करून म्हणला तुम्ही आणि म्हाका खुशी जाली कसं म्हणा लास्ट भैरवीरी भजन म्हळें तुम्ही तुमगेली टीम लास्ट जाल्यार मितीन भजन तू भैरवी लास्ट म्हणून का म्हणाल रूल ना मस्त जना गोत ना त्या सकडा नाही सांगचे कसं म्हणणार भजन म्हळे कुठल्या प्रति टिमाच्या नाही भैरवी म्हणचे लास्ट म्हणून भैरवी म्हणतो म्हण म्हणता ते भजन आम्ही बसला रे म्हणता ते ॲक्च्युली आम्ही त्यातनं भैरवी म्हण असता ते वपास एकडा भैरवी म्हणा वपास आविता सांगता म्हणून म्हणारी शास्त्रीय संगीताचे कसल्या भैरवी म्हणता म्हणून म्हणारी भैरवीची स्वर कसं असं त्या एक खंयचे एक वातावरण सृष्टी करता त्या ताजी नंतर विंगड खंयचे रागू आलाप केले म्हणून जाल्यार राब ना म्हणल्यार दृश्टी मात्र भजन एक तयार उरना भजन एक साहित्य मुख्य दासांगेन की संतांगेल की साहित्य मुख्य तशी आज मस्त खोशी कसं म्हणून म्हणारी 8 टिमाच्याने प्रथम जावन पुरा स्वाम्याल म्हणलेलं असं त्या आम्ही केलेले तशी कसं म्हणून म्हणारी माधवेंद्र स्वामी वरदेंद्र स्वामी सुकृतेंद्र स्वामी ह्या 3 स्वाम्या वैरी म्हणणारी चांग वर्रल स्वाम्या वैरी म्हणून येता कोणाक गोतना म्हणून जाल्यार खुशी जाली कसं म्हणून म्हणारी भुवनेंद्र स्वाम्याले आयले सुधींद्र तीर्थ स्वाम्याले आयले अशी पुरा आयल मितीन एक मनाक एक मस्त खुशी जाली आजी आनी पुरा जनान तारतम्य प्रकार कोण कोण खंय खंय सोडला तारतम्य ताजे प्रकार म्हणता आयले मस्त जे निमित्त तारतम्य आमी कसले म्हणून का म्हण एक वेळ आमी गेला एक निम गेलेलो आसा आमी तशी कसले म्हणून का आमगेल क्रम तशी ना आमी फस्ट गुरुल म्हणचे मागीर गणपतील म्हणचे मागीर अशी पुरा म्हणचे तुमी आतां नवी कसले हांव सांगलें नवी नई आहे हें मस्त पोरणे आमकां त्यातनं गोत ना आशिल्लें आमगेले म्हालगडे 100 वर्सां फुडें न्ही सान गांवां तकून एक गांवां वचून तांणी भजन शिकून म्हळ्यार तांकां व्यार आशिल्लें एक गांवां तकून आनी एक गांवांक तांणी अंगडीक जाय जाल्यार सामान हाडका म्हणून जाल्यार 2 वचूंक आशिल्लें त्यातनं ते गांवां ते दुसऱ्या तिरापून त्या देवस्थानाक कसं भजन म्हणटा ती त्या शिकून म्हणलेलें तांणी तांकां हें कसलेंय गोत ना तारतम्या ಬಗ್ಗೆ कसलेंय गोत ना इथं म्हणारी स्वाम्याक मेळूकय कश्ट तेन्ना स्वाम्यान येवचेय मस्त 100-150 वर्सां फुडें आलोचन करात जाल्यार तेन्ना आमकां दिलेलें आमगेले समाजाच्या मालगड्यान कसं म्हणून भजन करात म्हणून आतां तशें न्हय पुरा आमकां कळची तसल काल येतना आमी कसल्या शिकनात हांव ताका निमगेलें तूं घरल्यागी कशी जेवता म्हणून चेअर आनी डायनींग टेबल कसल्याक तुगेलो आज्यो बशिल्लो मांड्यार न्हय तूं कसल्या मांड्यार बसना ते तुका तूं सोडूं तयार आसा इथं म्हणा तुका डायनींग टेबलार चांग जाता म्हणून कसल्या करता ते म्हणून गेले वय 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 हांव सांगता म्हूण म्हणारी आमकां एक अनुग्रह स्वाम्याल मेळता असं आमकां स्वामी ज्ञान दिता आसा ती ते आमी घेवन आमी मुखारसून गेले म्हणून जाल्यार परमात्मा आमकां मेळची प्रयत्न आमी करूं मेळटा म्हणल्यार धैर्य कोणाकय ना जाल्यार त्या वाटेर आमी वचचे एक प्रयत्न करचे तशी हें एक आमी स्पर्धी म्हणून केलेलें न्हय
हांव प्रिलिमिनरी रावंडा 30 टिमाच्या न्हय येताना सांगला कसं म्हण म्हळ्यार हें स्पर्ध न्हय, स्पर्ध करची आमी आमगेले ओटोवची. आनी भजन सम्राट कोण कोण म्हण म्हळ्यार वेदव्यास देव. वेदव्यास देवान आमकां सांगील कसं म्हण म्हळ्यार भजन संकीर्तन केल्यार ताजे पयशे होड खंयचेय ना, सुलभेर देवान मेळचे संकीर्तनेन म्हूण सांगील वेदव्यास देवान. तो भजन सम्राट. तितले वे न्हय, पुरा जिवात्माल भितरी जिवात्म कळल जावन त्या जिवात्माल भितर वारी भोर न्हू शब्द भायर येवचे म्हण केलें न्हय परमात्मा श्री कृष्णान. तो भजन सम्राट. आनी एक भक्ताल खातीर 28 युग पंढरापुरा राबून निरंतर भजन आयकत आस पळय विठ्ठल, तो भजन सम्राट. शिवाय आमी केवल भजन सेवक म्हूण आमी लेखुया. आमी तितलेची आमी भजन करताची, भजन करताची, आमगेले ओटू आमी स्पर्ध करताची. प्रती दिसू आमी मुखार मुखार वचूंक म्हळ्यार शिक्षांतू मुखार मुखार शिकून आमी स्वाम्याले देवाले अनुग्रहाक पात्र जावया म्हूण सांगताची. हे स्पर्धेक हांव मुक्ताई सांगतास. आनी स्वाम्या लागीं अत्यंत विनम्र जावन हांव प्रार्थना करचें कसं म्हळ्यार पुराय येयले एक भजना मंडळीच्यांक अनुग्रह कोरका स्वाम्यान. आनी आमकां आमी एक चांग उद्देशार केलेलो आसा, आमकां अनुग्रह कोरका म्हूण स्वाम्याला मागताची. हे भजन सम्राट म्हणलेले एक कार्यक्रमाक अत्यंत व्हड रितीर एक स्पॉन्सर जावन सहाय केलेलो जाल्यार आमगेले आयरटॅक्स इंडस्ट्रीज बँगलोर हाजे जिजी शणै मामान व्हड सहाय केलेलो आसा आमकां. तशी माधव कामत आर्बेट हांणी मस्त स्पॉन्सरांनी करून सहाय केलेलो आसा. तशी तांणी आज जिजी शणै मामू आयिल्ले आसा ती. तशी आमी कसं आलोचन केलें म्हळ्यार ह्या स्पर्धी न्हय जाल्यार मितीन आमी भजना मंडळीच्यांक कसले एक उडगीर दिवका न्हय, तांकां गौरव दिवका न्हय म्हणून उद्देशान आमी कसं केलें म्हळ्यार पुरा भजना मंडळीच्यांकय 8 भजना मंडळीच्यांकय वृत्तीपर जाल्ले 8 हार्मोनियम आनी 8 तबला सेट सकड 8 भजना मंडळीच्यांकय आमी दिता आसा ती. आनी म्हाका कशी दिसल्या वय आमी हार्मोनियम दिवचे वय तबलो दिवचे वय जाल्यार भजनेक मुख्य कसले म्हूण येतना म्हाका दिसलें ताळ दिवका. तें एक सौभाग्य म्हाका मेळ्ळें ताळ दिवचें तसलें 8 भजना मंडळीकय पंढरापूर ताळ. आनी आमगेले म्हाका एक दीस जिजी शणै मामाले एक फोन आयले कसो म्हूण म्हळ्यार तांणी सांगलें नायक माम भजन सम्राट सकड भजना मंडळीच्यान चेंद करून म्हळ्यार प्रिलिमिनरी रावंडांत तांकां कसले दिवका न्हय ताका हांव कसं करतस म्हूण म्हळ्यार मेगेल कडेन तो कोण प्रती एक भजना मंडळीच्याक 25,000 रुपया दिता म्हणून आमगेले जिजी शणै मामान एक सांगिल्लें आसा. तशी त्या पुरा स्वाम्याले हस्तून घेवचे तसले योग स्वाम्याला हांव प्रार्थना करता स्वाम्यान ते तांकां दिवका म्हणून हांव तांगेला स्वाम्या लागीं मागून घेता.
प्रथम जावन देवालय तशीच आमगेल स्वामी स्मरण करून हांगा म्हणलेल्या सर्वांकय प्रितीन आशीर्वाद करतात. आज आम्ही एक मुंबई नगरीन तो असत. ये मुंबई नगरी कसं नाही अरे महाराष्ट्राचे राजधानी महाराष्ट्रा म्हणले रे महानच्या असो राष्ट्रस्य महाराष्ट्रा महत राष्ट्र कसल्याक महत राष्ट्र ये महाराष्ट्राचे देव म्हणले रे विठ्ठोळू ताका नावाची नादब्रह्मू तेंदुकोन ताका प्रीतीत भजन भजनाच्या प्रियाक भजन म्हणल्यार ताका प्रीतीच विषयू तेंदुकोन हांगा प्रधान एक म्हणल्यार भजन ते खातीर भजनेची देवाक विठ्ठलाक प्रीत म्हणल्यार भजनच थंय कोणेय वचून आमी काय आयकनी विठ्ठल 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 म्हण कोणें यज्ञ करता म्हण आयकिनी हांवें पंढरापुरांत ना. तूं तिरुपती वच करता ती हें करता ती ताका वेद ब्रह्मू म्हूण सांगता ती. हांगा महाराष्ट्रांत विठ्ठलाक प्रधान तेंच कोण हांगा महाराष्ट्र म्हणना ताची राजधानी मुंबई इत्या मुंबा देवीले तंतुयाजी आमी खंय आसा ती हे मुंबा देवीन आज आमकां सर्वांक मुंबई म्हणल्यार कसं न्हय फिनान्शियल कॅपिटल ऑफ इंडिया फिनान्शियल कॅपिटल के भारताचे जाल्यार एक राजधानी इतूल होडी हांगा एक बाणगंगा हे गांवांत जाल्यार प्रभू रामचंद्र येवन वासू कोरून हांगा आमकां पुनीत करचे खातीर सर्वांकय रामाक असं नाही नाका जाल्यार आमकां मुखावेल पिळयेक तातूंत कलियुगांत विशेष पावन करचे खातीर रामान बाण मारून बाणगंगाळ गांव थंयची आमगेले माधवीन स्वाम्यान वृंदावन वर्धेन स्वाम्यान वृंदावन तवळात सांगीन आमी आयकत आशिल्ली सुकृतेन स्वाम्यान इत्ती हांगा अत्यंत प्रीती केलो गांव स्वाम्यानी केदाणा वर्धेन स्वाम्यान सोप्पन जाल्लें की हांगा भायर सोर स्वाम्यान येवचें वापास हांगा सोप्पन जावं खा मागीर वच तशीच आमगेले स्वाम्या जाल्यार ती प्रितीचे कारण कितें स्वाम्याक दोन वृंदावन आसा आनी मुंबई नगरी तशी ते एक गांवांत कसं न्हय भजना सम्राट सम्राट म्हळ्यार राय म्हूण कोण आमगेले इडेनी स्वामी आमकां एक भजन मंडळीचे केन्ना व्हड स्वाम्यान सांगचे आसतना उत नरसिंह नायकाल जाल्यार आमी सांगचे आसतना आमकां आयकत ना कारण कितें आज भजन पुरा मंडळी करतात एक रीती रिवाज ना रीती रिवाज जे आमकां दिसल म्हण की करूं अशें न्हय आदि गुरुगुणनाथ शारदी अनिल व्यास श्री लक्ष्मी नारायण भजनी राती दिसून नमितो पुरंदर विठ्ठला कशी आमी एक भजनाची एक संप्रदाय आसा आमकां आमी म्हणा ती जाल्यार आमकां कळ्ळी जाल्यार आमकां कळ्ळा म्हणून अर्थ विना ती चुकीत चुकी ना जायना हो आतां बॉम्बे येयलो तूं कार घे येयलो की वन वे ट्राफीक आसा थंय वन वे तुका गोतना हें वन वे तूं येयलो तुका पुलिसान धरलो अयो म्हाका गोतना आशिना हें वन वे म्हणल्यार जातवे पेनाल्टी पडटाचीच पेनाल्टी पळोवन ती रब्बना चुकी चुकी ताका हें उलमचें आसला तो उलयला आनी पेनाल्टी चडटा
ते दुखून आमकां कळ्ळां जाल्यार कळ्ळां म्हणजे आमकां आविना तें नात्तीन जायना. तशें आमगेले एक संप्रदाय जे आमकां फुडें ह्यो संप्रदाय आशिल्लो नात्तील न्हय. आजी मंडळी मस्त चल्ल्या ती एकी मंडळी 4 जाल्लेली आसा. नादू चडतावत आमी कोणाक हें करचें न्हय दुरवचें न्हय बायल मनशांनी खंयी गांवांत आमी दादल मनशां 2 भजनां मंडळी जाल्लेली पळय न्हय आसा ना म्हूण न्हय जाल्यार बायलां भजनां मंडळी बेत्तर 4-4-5 जाल्लेले आसा पळय न्ही आमी. जाल्यार छांग एक उद्देशान कशी छांग जनपद जामका मस्त जनपद ओट्टू जामका आनी मस्त जनान भजन म्हूण काम ते एक उद्देशान जाल्यार वय नाल्यार वैयक्तीक द्वेशान जाल्यार मो तें समजय. भजन भेंगर शब्दाचो उरती ते भज सेवायाम भज भज म्हळ्यार सेवा करची. कोणाल सेवा देवाल सेवा. आतां गुरू पद म्हणल्यार ते गुरू न्हय गुरू अंतर्यामी जावन नाशिल्ले ते परमात्माकच. देवू सर्व शब्द वाच्यो सर्व शब्द ताका परमात्मा गुण सांगचे. भजन सांगचे म्हळ्यार देवालें गुण सांगचे म्हणून अर्थ आमगेल्या शास्त्रांत तशें सांगचे. एक अध्याय आसा ब्रह्मसूत्रांत सर्व शब्द वाच्यत्वत प्रतिपाद्यत्वत देवाने. तशी भजन देवाल सेवा खंयच्या रुपार सेवा वाचीक सेवा. वचन देवान गुण सांगून देवाल सेवा करची तर भजन. ते एक संप्रदाय जे आमकां आमगेल्या भितर एक रिवाज जे आमकां कळका आनी कितें जाल्यार प्रोत्साहन जे आमकां ते एक उद्देशान कोरका म्हण सांगून एक भजनाचे आमगेल सम्राट म्हूण आमी स्पश्ट सांगिल्लें स्पर्धा करूं ना रे. नंबर 1 भजना मंडली, नंबर 2 भजना मंडली, नंबर 3 भजना मंडली, नंबर 4 भजना मंडली, नंबर 5, 6, 7, 8 ते नाम आम्ही नंबर 1 जाम का कोणाली देवाली. आम्ही भजन म्हणू देवा प्रीती कोरका विना आम्ही नंबर 1 जाल्ल्यारी आमकां चिके रेक्के पक्के पुरा येतात. मागीर तागेल वटू मागीर आम्ही तागेल भजन म्हूण का जाल्यार ताल्यांत चिके आम्ही व्हड तेमच्या ना आम्ही देवाल सेवा करची तर आमकां खंयचेच आमगेले आंत एक संप्रदाय पळया कितल चंद संप्रदाय. एक गांवांत एकको जाता ही मंडली थंय वचे ते मंडली नांगेमचे कोणाक पेमेंट दिना तांकां तांगेर हातांत घालून घालून वचून भजन म्हणचे. त्यावेळी आतां स्वामी येयले स्वाम्याल मोक्का मानतू तांणी ते भजना म्हणले परगाम तुला येतात उदाहरण सांगीन आमी. त्यावेळी परस्पर प्रीती आमी फर्स्ट सेकंड म्हणल्यार ती प्रीती उण जमचे असेल कारण जाता ताकाच पद्दतींच्या ना आमी सर्वेय देवाल सेवा करचे आनी आमगेल प्रीती वृद्धी जे आमकां प्रधान उद्देश आमगेल संप्रदाय धोर नाटका बंडलींतू ते उद्देशान हे भजना सम्राट भजने सम्राट देव आमी कोणेय न्हय. आतां संगीत दाणे सम्राट म्हणल्यार राय म्हूण तशी प्रत्येक भजना मंडळान मस्त कसं उलोवन जावचना ती इथे आमला मुंबई नगरी तांतू ही पब्लीक स्पेस तशी प्रत्येकल्यान चांग भजना मंडली चांग चांग आता 8 मंडली आसा ती चांग एक मन आनयल्या त्या आमकां तागेल तेंकल आज आमकां व्हड एक जाग्यारी भजन अवकाश मेळ्ळा स्वाम्याल मुक्कार वृंदावनाचे. आज आमी आमगेल हांगा भजन म्हणटा ती सम सांगल्यार स्वाम्याल वृंदावन थंय ते घर चापूर ना जाल्यार मध्य पळया ते आतां हें केलें नासा स्टेप बेट ती स्टेप म्हळ्यार माधवेन स्वाम्यांनी नित्य दर्शन हांगा येवन बाणगंगे दर्शन करून स्नान करून वच जागो ते जाग्याक मला स्वाम्याक पळोवन भजन म्हणटा ती
ते उद्देशान तुम्ही पुरा जनांनी प्रितीन म्हणल्या रागू वय रागु ಜಾಮ್ಗ ಜಲರಿ ತಾಳಮೇಳಗಳಿದ್ದು ಪ್ರೇಮವಿಲ್ಲದ ಗಾನ ಕೇಳನೋ ಹರಿ ತಾಳನೋ ರಾಗು ಜಾಮ್ಗ ರಾಗುನತಿನ್ ಜಾಯನ ರಾಗು ಪ್ರಧಾನ ಜಲ ರಾಗ ಅಪಶಿ ಪ್ರಧಾನ ಪ್ರೀತಿ रागुनातीन ಕೆಲವು ಜನ ಭಜನ್ ಮುಂಚೆಸ್ ऐकू जमना आता एक नवे स्टार्ट झाले नस आम्ही भजन नवी भजन करचे करूनच जमवून नाही साहित्य वाडका ज्याला कशी एक 8 पद असं म्हणले 8 पद आणतून एक सेंटेन्स काढलं निक ओटू केलं हे पद आणतून सेंटेन्स ओटू केलं आणतून पद आणतून सेंटेन्स ओटू केलं ते केलं हे केलं एक भजन ती गेलं काय आणि ते अंगीत गेलं ती घेन कसली की एक अंगीत गेलं भजन केलं जा ऐकत असं ती एक पण ते गाव आम्ही चमकले नाही भजन म्हणत असं ती त्या खातीर मी जायत कोण की बडमा महिला खंय गान तागे नाम सांगीन तागे नाम सांगून आमगे कान ऐकत असं ती ताण न ढकल खंय आणि ताण गांध जरेन खंय आणि कोण की रान पयलं खंय देवा मडकी नैवेद्य केलं खंय भजन ते शिव भजन ताका एक साहित्यच आमकां दिसल म्हणजे की म्हणचे असेल नाही साहित्य साहित्यबद्ध जाम रसूचे संगीत रागबद्ध जाम रसूचे ना जाल्यार हें कांय नाका जाले पुरंदरदास साहित्याक कर्नाटक संगीताचे पितामह म्हणून सांगता ती आजूतले भजनांत एक कर्नाटक संगीत ऐकिन आमी नारायणानी नाम तू सांगेन वेरे पुत्तूर नरसिंह नायका ताजे आपशी भजन ते चेरडुवां सिकेन आण नरसिंह नायकान एकल्यान न्हय ते चेरडुवां सिकेन सुरेशान ताणें गैड मात्र केलें ती चेरडू बरो आसना आमी आसून पळयल्या न्हू सन आसूची तांकां गैड केलें सुरेशान मला तुमकां गोत ना जाल्यार आमी सांगता ती म्हूण आनी कर्नाटक संगीत आमी खंयचे दास सागी सिक्कीन आमी बेंगलोर आसूचे ना तशी एक पद तुम्ही पळयात राग आणि कशी एक भजन म्हणचे ना स्फुटता म्हणून सो स्फुट ना जाल्यार ते कसकसन कीच जाता ते शब्दांत स्फुटत येम काचीच स्फुट ना जाल्यार तिने कसकसन की म्हणल्यार अर्थ ना साकृत शाकृत अतलेंच साकृत शाकृत साकृत म्हणून सोडायचे साकृत म्हळ्यार शेण म्हणून तू तेजे आमचे आना ते संस्कृत मू तेजे शब्द कन्नडान तू येस मलयाळमान तू येस कोंकण भाशेन तू येस हिंदीन तू येस तशी एक चांग एक रीती प्रत्येकल्याने चांग एक मन नानी ओड भजना म्हटलं आमकां दिसता 20 मंडळी असेल दिसता न्हय 30 मंडळी 30 मंडळी नोटू करून तातूंत दुखून 8 जाण येवन ओड दूर दूर दुखून येवन देवाल सेवा केल्या प्रितीन केल्या तुम्ही ऐकल्या देवान परमात्मान चांग एक वेळेर कसल्याक आमगेल मठा उलकाडन जावन माधवन फमेल वृंदावनांत अभिषेक तशी सर्वे जाव न्हू ही भजनाल सेवा करून देवा समर्पण केलें आसा देवान परमात्मान व्यास रघुपती नरसिंहान प्रितीन स्वीकार करून अशीच आमगेल समाजांत भजना मंडळींत एक रीती रिवाज येवन आमगेल एक संप्रदाय आसा त्या संप्रदायांक घट्टी धरून रागबद्ध ताळबद्ध जावन आनी प्रितीन स्पर्धेनतीन आमी मंडळी चेडो कांय विरोध ना जाल्यार चांग रुपार आसूं का तशी एक प्रकाराचेर देवान आमगेल समाजान वृद्धी करून अनुग्रह कोरका म्हूण व्यास रघुपती नरसिंहाली तशीच माधवन फमेल महाचैतन्यांकडे वर्धन फमेल महाचैतन्यांकडे तशी सुकृतीन फमेल महाचैतन्यांकडे आमगेल फमेल महाचैतन्यांकडे प्रार्थना करून हे कार्यक्रम एक चांग रुपार जामका म्हणले कोण पसंदकी आनी कोण यूथ ऑफ GSBन बंद करून ताका कोण की पुत्तूर नरसिंह नायकू ताचे मागशी आनीक दुडू दिल्यार कांय सर्वे जाता म्हूण न्हय जाल्यार ताचे मागशी आनी जाल्यार कोण जी शनीन जाल्यार नाजाल्यार आनी कोण कीच माधवान जाल्यार विशेष प्रितीन हे चांग रुपार जे आमकां
हें स्पर्धा न्हय आतां पहिला वॉयस ऑफ GSB तें न्हय हे विंगडच चांग एक मन निस्वार्थ मनान यूथ ऑफ GSBन जाल्यार एक हें केल्या तांकां जाल्यार सर्वांकय देव बर करो म्हूण पुन्हा हा देवार प्रार्थना करून आमी राबयतात. आमगेले काशीमठ गुरुपरंपरेक साष्टांग वंदन कोरनो आमगेले वाल्केश्वर उभय वृंदावनाक साष्टांग वंदन गेले वंदन कोरनो काशी मठाधिपती जावन आशीर्वाद आमगेले गुरु इतीज गुरुवर्य आमगेले श्रीमद समीमेंद्र तीर्थ स्वामी साष्टांग वंदन कोरनो हांव म्हाका एक दोन उत्तर हांगा सांगता म्हूण हांव इच्छा पावतास. आमगेले जीर्णोद्धार समिती वाल्केश्वर श्री काशीमठ जीर्णोद्धार समिती आनी व्यवस्थापक समिती ಒಟ್ಟು ಮೇಳ್ನು ತಂಗೇಲ್ ತರ್ಪೇನಿ ಹಾವ एक व्हड धन्यवाद समर्पण करच्याक इच्छा पावतास. म्हळ्यार आमगेले यूथ ऑफ GSB त्यांनी आमगेले स्वाम्याला येवन त्यांनी असल एक विशेष संकेत सूर करता म्हणून त्यांनी एक प्रेरणा करून हांगा स्वाम्याला एक आशीर्वाद घेवन ते तांगेल ते यूथ ऑफ GSB वर्ल्ड वायड म्हणून त्यांनी एक चॅनल सूर केले. ते मात्र न्ही त्या चॅनलान तूं कसन एक विशेष रीती म्हणून म्हळ्यार कितले आमगेले मठाचे कार्यक्रम असो जवे आमगेले देवस्थाना जेवचे उत्सव असो जवे तेरुकी जवे मस्त नमुने कार्यक्रम त्यांनी आमकां सगळे सेवेदारांक आनी भक्तजनांक घरकड बशील कडेन त्यांनी एक ते दृश्यावळीर दाखोवचे एक प्रयत्न म्हळ्यार मस्त गांवांत वचून करचे म्हळ्यार ते असाध्य विशय. कितले दुड्ड असल्यार जेवचे तसल विशय न्हय ते म्हळ्यार तसल जाग्यार राबून तांणी कवरेज कोरनू आनी आमगेल स्वाम्यान मस्त सकट तांकां एक अनुभोदीत करून तांकां एक निवेदन केलेलें आसा. कसन म्हूण म्हळ्यार आमकां तुमी सगळ्यांनी पळयलें आसा यूथ ऑफ GSBचे एक कार्यक्रम इतले चंद करून चोल नाडटा आसात की तशी तांतू अत्यंत एक विशेष कसं म्हूण म्हळ्यार भजन देवाक कलियुगांत प्रीती आशिल्ल विशय ते भजन स्वाम्यान आमकां सांगिल्लें आसा की भजने मुखांतर कसनय तुमी एक प्रोग्राम कोरका म्हणून तांणी मस्त नमुना प्रोग्राम केलेलो आसा. तशीची पाळी एक वट्ट करची तसले एक प्रोग्राम GSB भजन सम्राट म्हणून सांगून सक्कड पाळ्यांक म्हळ्यार मोत पाळी तांणी वट्ट जावन ऑडिशन केलेलें आशिल्लें मँगलोरांतू. त्या मँगलोरा ऑडिशन जावन जाले नंतर 8 टीम फायनल्स आणू आमगेले नवे निर्माण जाल्ले कट्टड आमगेले श्री वाल्केश्वर काशीमठ शाखा मठ आमगेले पुनर्नवनिर्माण जाल्ले कडेन राम आनी बाण सोण केल्ले बाणगंगे तटेरी तांकां एक अवकाश करून दिलेलो आमगेले स्वाम्याक आनी यूथ ऑफ GSB मस्त धन्यवाद. असल एक व्यवस्था कितलेय आमी दुड्ड करचिल्यार मेळना तशी हांगा मेळ्ळेले सर्वय भजन मंडळींक हांव स्वागत करता. ते मात्र न्ही आमगेले हे सक्सेसफूल जावचे खातीर आमगेले जजेस म्हणून तो केबल वाला एक दे दो ना केबल वाला चलेगा केबल वाला आमगेले फायनल्स जज करतले तसले आमगेले पुत्तूर नरसिंह नायक मामाक आमी हृदयपूर्वक धन्यवाद समर्पण करता आसा ती आनी राघवेंद्र माल्य मामाकय धन्यवाद समर्पण करता ती आमगेले पद्मनाभ पै मामाकय आमी धन्यवाद समर्पण करता आसा ती. ते मात्र न्ही हांगे लोटू मेळनू हे मोत पाळ्यांकय एक मार्गदर्शन कोरनू
चोलोन आयलेले विंगड अत्यंत जड्जस कोटेश्वर श्री निरंजन कामत माम, गिरीश नागेश प्रभमाम, कारकळ योगेश किणी, गंगोळी मुकुंद शेणै, माधव कामत आर्बेट, राघवेंद्र मल्ल्या हांकांय आमी हृदयपूर्वक धन्यवाद समर्पण करता साथी. तशीची एअरटेक्स जी शेणै मामान हे सगळे GSB भजन सम्राट स्पॉन्सर केलेलं आसा. तांगेल ओटू मेळणू वासुकी इंडस्ट्रीज आमगेले माधवण्णा तांणी ओटू मेळणू हे एक भजन सम्राट सक्सेसफूल जावचे खातीर जावन तांणी हे प्रोग्राम घालून आमकां दिलेलो आसा. तांकांय आमी धन्यवाद समर्पण करता ती. आतां आमगेले मेन प्रोग्रामा बॅकबोन जावन आशिल्ले नरशिंव नायक मामाक सोमेले दिव्य हस्तांनी एक स्वाम्याल दिव्य हस्तान प्रसाद चलचे आसात. ಪುತ್ತೂರು ನರಸಿಂಹ ನಾಯ್ಕ ಮಾಮನ ಪ್ರೀತಿನ ಹಂಗ ವಾಯ್ಸ್ ಆಫ್ GSB की भजन सम्राटाचे मनस्पूर्वक श्रद्धेन सेवा केलेले तांकां स्वामी प्रसाद दिता आसाची. तेची ह्या समयाचेर हांव मुंबय जी शेणै मामाकय येवका म्हणून विनंती करता. तशीच मुंबय समाज आमगेले ह्याच वर्साचे 150 वर्साची पुण्यतिथी माधवेंद्र तीर्थ स्वाम्याले महाचैतन्य तांगेले अनुग्रहारी आमगेले मुंबय शहर आमगेले मुंबय समाज व्हड जाल्लेलो आसा. ताचे 150 वर्साचे पुण्यतिथी जावन आमी स्वाम्याले चातुर्मासा खातीर विनंती केलेले. स्वाम्यान आमकां आशिर्वाद केलेलो आसा. ह्याच समयाचेर हांव पुरा आज हांगा भजन मंडळ आयिल्ली आसा. तशीच यूथ ऑफ GSB हाजेर लायव्ह पळयता आसाची मस्त भजनां मंडळी 300 भजनां मंडळ आसा खंय. तशी ह्या पुरा भजनां मंडळीक हांव आज मुंबय समाज तशीच वाल्केश्वर चातुर्मासाचे हाजे तर्फेन तुमकां पुरा जाणांक तुमी प्रति हे चातुर्मासा वेळार आमी तुमकां तिळशीताची प्रति एक दिवस एक गांवतुल्यांनी हांगा येवन ते माधवेन स्वामेले तशीच ते वर्धेन स्वामेले वृंदावन येद्राक सेव करतशें भाग्य तुमी ते येवन हांगा ते भजन कोरका म्हणून हांव विनंती करता. पुरा जाणाल्यार हांगा आयिल्ली पुरा भजनां मंडळी तशीच हे लायव्ह पळयताले पुरा गांवतूल आमगेले अखंड भारताचे भजनां मंडळीन हांगा येवन वाल्केश्वरांत व्यास रघुपती नरसिंह देवाल येद्राक माधवेन स्वाम्याल येद्राक वर्धेन स्वाम्याल येद्राक भजन कोरका म्हणून हांव ह्याच वेळेर पुरा जनाक एक इन्विटेशन म्हणून दिता आसा. गिरीश नागेश प्रभू हांणी येवका वेदिकेरी स्वाम्याले हस्तून प्रसाद घेवका म्हणून नेमून घेता. तशीच मुकुंद पै गंगोळी येवन प्रसाद घेवका. एका टिमाचे आतां आयचे 8 टिमांत एका टिमा वापयता तांणी येवन स्वाम्याला प्रसाद घेवका. हें कसलेय वस्तू न्हय हार्मोनियम की तबला की अनुग्रह आमगे निरंतर भजन चलचे खातीर आसचे तसलें साधन तितलेची आनी ताळ भजन एक अत्यंत मुख्य. तशी ताळ आनी हार्मोनियम तबला
तशेंच आमगेले जीजी शणे मामान प्रति एकटी म्हाका 25,000 रुपये तांणी एक दिलेलो आसा. पुरा स्वाम्याल हस्तून पुरा टिमाच्यान येवन ते एक प्रसाद घेवका म्हणून आमी नेमून घेतात. प्रथम जावन केसरी भजना मंडळी. केसरी भजना मंडळी माधवेंद्र मुनि साधन शृंगा माधवेंद्र मुनि साधन शृंगा श्रीद श्रीशाल पाद पदुम भृंगा श्रीद श्रीशाल पाद पदुम भृंगा माधवेंद्र मुनि साधन शृंगा माधवेंद्र मुनि साधन शृंगा मुंबईचे श्रीद श्रीशाल पाद पदुम भृंगा श्रीद श्रीशाल पाद पदुम ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಜನಾ ಮಂಡಳಿ आनंदाचे स्थिति जागरण यम नियम आसन प्राण आयम प्रत्याहार धारण ध्यान समाधि आठ कारण आनंदाचे स्थिति जागरण वरुणालया वाळुकेश्वर वासा करुणावरुणालया वाळुकेश्वर वासा कृत पुण्यवरेण्या वरद वेंकटदासा कृत पुण्यवरेण्या वरद वेंकटदासा वरद वेंकटदासा माधवेंद्र मुनि साधन शृंग माधवेंद्र मुनि साधन शृंग श्रीद श्रीशाल पाद पदुम भृंगा श्रीद श्रीशाल पाद पदुम भृंगा प्राण सुषुम्नातो धोर्णु समाधि स्थितिंतु निट बैसोनु सहस्रार चक्र जागृत कोनु जीवन मुक्तीचे आनंद घेऊनु निरामय मुमुक्षु विमलात्मक गुरु निरामय मुमुक्षु विमलात्मक गुरु परमयोगीश्वरा भक्त कल्प करू परमयोगीश्वरा भक्त कल्प करू
कल्पतरु माधवेन्द्र मुनि साधन शृंग माधवेन्द्र मुनि साधन शृंग श्रीद श्रीशाल पादपदुम भृंग श्रीद श्रीशाल पादपदुम भृंग नियम आसन प्राण आयम प्रत्याहार धारण ध्यान समाधि आठ कारण आनंदाचे स्थिती जागरण यम नियम आसन प्राण आयम प्रत्याहार धारण ध्यान समाधि आठ कारण आनंदाचे स्थिती जागरण तपोरवियति राजा रागविमुक्ता तपोरवियति राजा रागविमुक्ता अपरिग्रह व्यक्ता अनुग्रह शक्ता अपरिग्रह व्यक्ता अनुग्रह शक्ता अनुग्रह शक्ता माधवेन्द्र मुनि साधन शृंग माधवेन्द्र मुनि साधन शृंग श्रीद श्रीशाल पादपदुम भृंग श्रीद श्रीशाल पादपदुम भृंग प्राण सुषुम्नातो समाधि स्थितिंतु निट बैसुनु सहस्रार चक्र जागृत कोनु जीवन मुक्तीचे आनंद घेऊनु ज्ञानमवोदधी सद्गुणवारिधी ज्ञान महोदधी सद्गुणवारिधी लीन तपोनिधि श्रीहरि सन्निधि लीन तपोनिधि श्रीहरि सन्निधि श्रीहरि सन्निधि माधवेन्द्र मुनि साधन शृंग माधवेन्द्र मुनि साधन शृंग श्रीद श्रीशाल पादपदुम भृंग श्रीद श्रीशाल पादपदुम भृंग श्रीद श्रीशाल पादपदुम भृंग श्रीद श्रीशाल पादपदुम भृंग श्री माधवेन्द्र गुरु माधवेन्द्र गुरु माधवेन्द्र गुरु वंदनम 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 श्री माधवेन्द्र गुरु माधवेन्द्र
भजनी मंडळाने जाल्ल्याने मठा वचून भोजन प्रसाद घेऊन वचका म्हणून विनंती. भोजन तयार झालेलं असा ते करता असा वाटता असाची दही करून मठा वचून भोजन प्रसाद घेऊन वचका म्हणून विनंती. माधवेंद्र पुण्यचेरी SLV भजना मंडळी मूडबिद्रे. माधव प्रिय गुरु दयाळ माधवेंद्र गुरु कृपाळ माधव प्रिय गुरु दयाळ वाळुकेश्वर पुण्यस्थळ वाळुकेश्वर पुण्यस्थळ. भवसागर हे भारी आळ भवसागर हे भारी आळ प्रबल दिसता उदक पाळ प्रबल दिसता उदक पाळ गुरु शिवैना अन्य बल गुरु शिवैना अन्य बल पार करता दिनवत्सल पार करता दिनवत्सल. माधवेंद्र गुरु श्री कृष्ण प्रिय भजना मंडळी काशीमठ बँगलोर. प्रिय गुरु दयाळ माधवेंद्र गुरु कृपाळ माधव प्रिय गुरु दयाळ वाळुकेश्वर पुण्यस्थळ वाळुकेश्वर पुण्यस्थळ. अज्ञान काळकांतु ज्वाल अज्ञान काळकांतु ज्वाल मोह माया दूर सकल मोह माया दूर सकल गुरु दाखैता रूप गुरु दाखैता. कैता रूप विमल माधवाले पाद कमल माधवाले पाद कमल. माधवेंद्र गुरु कृपाळ अखेर भजना मंडळी संकीर्तन भजना मंडळी महिला मंडळी तिरसळी. माधवेंद्र गुरु कृपाळ माधव प्रिय गुरु दयाळ वाळुकेश्वर पुण्यस्थळ वाळुकेश्वर पुण्यस्थळ. गुरु भक्ति हरि भक्ति मूल गुरु भक्ति हरि भक्ति मूल गुरुची दीता मोक्ष फल गुरुची दीता
श्री हरी भक्त मेळ मागताची श्री हरी भक्त मेळ माधवेंद्र गुरु कृपाळ माधव प्रिय गुरु दयाळ माधवेंद्र गुरु कृपाळ माधव प्रिय गुरु दयाळ वाळुकेश्वर पुण्यस्थळ वाळुकेश्वर पुण्यस्थळ माधवेंद्र गुरु कृपाळ माधव प्रिय गुरु दयाळ माधवेंद्र गुरु कृपाळ माधव प्रिय गुरु दयाळ वाळुकेश्वर पुण्यस्थळ वाळुकेश्वर पुण्यस्थळ वाळुकेश्वर पुण्यस्थळ हरे वेंकटेशा गुरु वेदव्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा हरे वेंकटेशा गुरु वेदव्यासा हरे श्रीनिवासा बादरायणा गुरुचरण के ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರುಚರಣ ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಸ್ಮರಣೆಯ ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಭವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿ ಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಆ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि जन्मदाता गुरु ज्ञानदाता हरि अन्नदाता गुरु मानदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि शक्तिदाता गुरु मुक्तिदाता हरि गुरु ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಹರಿ ಗುರು ಸೇವೆಯಲಿ ನರ ಬದುಕು ಕೃತಾರ್ಥ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त हरि सृष्टिकर्ता उदारी सर्वशक्त गुरु समाधानी समर्थ अमृत हस्त
ಬಲವಿದ್ದೊಡೆ ಭವ ಬವಣೆಯ ಭಯವಿಲ್ಲ ಹರಿಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಹರಿಗುರು ಕೃಪೆಗೆ ಸಾಟಿ ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಭುವಿಯೋಳು ಬೇರಾವ ಸುಖವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ ಶರಣಾದೊಡೆ ಹರಿ ಕರುಣೆಗೆ ಬರವಿಲ್ಲ ಗುರು ಚರಣಕ್ಕೆ यूथ ऑफ जी एस बेरी इतली वेळ तुम्ही भजन सम्राट कार्यक्रम पळयले मुंबईचे वाल्केश्वर काशी मठादकून 30 जन ऑडिशन अंतू 30 टीम ऑडिशनाक येवन 8 टीम आजी हांगा वाल्केश्वर अंतू तांगेले परफॉर्मन्स तांणी केले ह्या संदर्भार आमी पूरा जनांक धन्यवाद सांगता सची मुंबईचे वाल्केश्वर काशी मठाचे सगळे मॅनेजमेंट कमिटीकय धन्यवाद दिता सची तशीच हे भजन सम्राट जावंक जाल्यार आयटेक्स प्रीमियर जी शणैमम हांणी आमकां संपूर्ण जावन सहकार दिलेलो आसा एक नवे कार्यक्रम करता म्हणटना ते कशें जाता की जन पळयता की रिसीव करता की म्हळ्यार एक टेन्शन आसता जाल्यार हांव सपोर्ट करता म्हणून जी शणैममान सगळे एक कार्यक्रम करता जाल्यार तांगेले संपूर्ण सहकार दिले यूथ ऑफ जी एस बी तर्फेन तांकां आमी ह्या संदर्भार धन्यवाद दिता आसाची तशीच वासुकी इंडस्ट्रीसाचे आर्बेट माधव कामतनाक तांणी आज कार्यक्रमा येवंक आशिल्ले मुंबयक जाल्यार कारणांतर देखून येयनीची जाल्यार तांकांय आमी मस्त धन्यवाद ह्या संदर्भार एक भजन सम्राट कार्यक्रमात तांगेले सपोर्ट आनीक निरंतर जावन तांगेले भजन यूथ ऑफ जी एस बीर येता आसता तुमी खंयचेय कार्यक्रम आयले म्हूण जाल्यार यूथ ऑफ जी एस बीर ते खंयचेय देवस्थानाचे आसा पुरो जो स्वमेल कार्यक्रम आसा पुरो त्या कार्यक्रमाक एक भजन निरंतर जावन कोरून तांणी आमकां मोगान दिता आसची यूथ ऑफ जी एस बीक हें आज एक भजन जावन आसा पुरो जाल्यार एक 10-15-20 वर्स जातरी एक व्हडले एक भजनेचे आल्बम जातना आमकां तदनचे भजन कशें आशिल्लें म्हणून आयकुच्याक जाता तशें जावन तांकां ह्या संदर्भार आमी मोगान धन्यवाद सांगता आसची तशीच हांगाचे संपूर्ण कमिटीन आमकां मस्त रितीर सहकार दिला हांगा स्टेजार कार्यक्रम करता जाल्यार सावंडा वेवस्था आसा पुरो हांगा स्टेजा वेवस्था आसा पुरो हाका पुरो सहकार दिलेलो कमिटीक आमी धन्यवाद सांगता आसची आनी निरंतर जावन वर्षां प्रति आमगेले कसलेय कार्यक्रम जाल्यार ताका निरंतर जावन मस्त स्पॉन्सर्स यूथ ऑफ जी एस बीक सपोर्ट करताची तुमकांय ह्या संदर्भार आमी धन्यवाद सांगून आनी आमगेले ऑडियन्स आमी खंयचेय एक कार्यक्रम लायव्ह टेलिकास्ट दिता आसा म्हळ्यार हजार जन लायव्हारीची पळयताची तुमकांय आमी मोगान धन्यवाद सांगता आसची तुमी आशिल्ले निमित्ताची एक चॅनल रन करूंक साध्य आसा तशें जावन तुमकां ह्या संदर्भार अशीच निरंतर जावन लायव्ह टेलिकास्ट पळयता राब्याची फाय जाल्यार संजोळ म्हणटना विशेष जाल्यार कार्यक्रम यूथ ऑफ जी एस बीर येता तें तुमी पळोवन अशीच सपोर्ट करता म्हणून आमी निमगून घेता आसची आनी सगळे यूथ ऑफ जी एस बी टीम मुंबयक येवन पाविल्ले आसा सगळे टिमा तर्फेन तुमकां ह्या संदर्भार आमी धन्यवाद सांगता आसची तशीच मुंबयचे आमगेले विंग म्हणका संदेश कामत तशीच प्रथमेश भट्ट हांगेले एक निरंतर कोऑर्डिनेशना निमित्त सुलभ जाल्लें हें कार्यक्रम करूंक तांकांय आमी ह्या संदर्भार धन्यवाद सांगता आसची तशीच दीपक अण्णा अमित अण्णा आरजी भट माम अशी मस्त नांव सांगता चमकल्यार मस्त जनाल आसा नितीन अण्णा अशी व्हड एक लिस्ट वता तांकांय पुरो जनाक नांव सोण गेल्यार क्षम करका तशीच तुमगेले निरंतर सपोर्ट यूथ ऑफ जी एस बीर आसो म्हूण सांगून आयची हें भजन सम्राटा कार्यक्रम आमी हांगाची एंड करता आसची पळयलेले खातीर धन्यवाद थँक्यू